ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಶೇಷಾಚಲ ನಿಲಯ ಶೇಷಾಚಲ ನಿಲಯ ಶೇಷಾಚಲ ನಿಲಯ ಶೇಷಾಚಲ ನಿಲಯ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ರೀನಿವಾಸ
जगदीश्वरा परब्रह्म स्वरूपा जगदीश्वरा परब्रह्म स्वरूपा जगदीश्वरा परब्रह्म स्वरूपा जगदीश्वरा दीन जन मंदार योगी दीन जन मंदार गोपीश्वरा परब्रह्म स्वरूपा जगदीश्वरा दीन जन मंदार गोपीश्वरा सप्तगिरिवासा नमो वेंकटेशा सप्तगिरिवासा नमो वेंकटेशा सप्तगिरिवासा नमो वेंकटेशा सप्तगिरिवासा नमो वेंकटेशा शेषाचला निलया शेषाचला निलया शेषाचला निलया शेषाचला निलया वेंकटेशा श्रीनिवासा वेंकटेशा श्रीनिवासा शेषाचला निलया शेषाचला निलया शेषाचला निलया शेषाचला निलया जय जय राधा राधा कृष्ण राधा हो जय जय राधा राधा कृष्ण राधा जय जय राधा राधा कृष्ण राधा हो जय जय राधा राधा कृष्ण राधा हो जय जय राधा राधा कृष्ण राधा जय जय राधा राधा कृष्ण राधा
ज्ञान भय दाता वेदव्यासा ज्ञान भय दाता वेदव्यासा ज्ञान भय मुनि मानस हंसा ज्ञान सुधीन्द्रा मुनि मानस हंसा ज्ञान नंदकुमार नवनीत चोरा कृष्णा मुरली तू वाजी रे कृष्णा मुरली तू वाजी रे नंदकुमारा
पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, वस्तु अमोलिक दी मेरे सतगुरु, कृपा कर अपनायो, पायो जी मैंने कृपा कर अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन जनुम जनुम की पूंजी पाई, जनुम जनुम की पूंजी पाई, जग में सभी को आयो, पायो जी मैंने जग में सभी को आयो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। करके न कोटे दूर न लूटे, करके न कोटे दूर न लूटे, दिन दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैंने दिन दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन
ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳಮೇಳಗಳಿಗೂ ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ತುಂಬುರು ಮೊದಲಾದ ಅಖಿಲವಾದ್ಯಗಳಿದ್ದು ತುಂಬುರು ಮೊದಲಾದ ಅಖಿಲವಾದ್ಯಗಳಿದ್ದು ಕೊಳಲು ಧ್ವನಿ ಸ್ವರಗಳಿದು ಕೊಂಬು ಕೊಳಲ ಧ್ವನಿ ಸ್ವರಗಳಿದ್ದು ಗುರು ನಾರದರು ಗಾನ ಕೇಳುವ ಹರಿ ತುಂಬುರು ನಾರದರ ಗಾನ ಕೇಳುವ ಹರಿ ನಂಬಲಾರನು ಈ ನಂಬಕದ ಕೂಗಾಟ ನಂಬಲಾಗದು ಈ ಡಂಬಕದ ಕೂಗಾಟ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ಗಡಿಗಡಿಗಾನಂದ ಬಾಷ್ಪಪುಳಕದಿಂದ ಹರಿಗಡಿಗಾನಂದ ಬಾಷ್ಪಪುಳಕದಿಂದ ನುಡಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯನುತಾ ಹರಿನುಡಿಗೆ ಶ್ರೀ ಹರಿಯೆನ್ನುತ್ತಾ ಭಕ್ತರನು ಕೂಡಿ ಹರಿ ಕೀರ್ತನೆಯ ಪಾಡಿ ದೃಢ ಭಕ್ತರನು ಕೂಡಿ ಹರಿ ಕೀರ್ತನೆಯ ಪಾಡಿ ಕಡೆಗೆ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೆಂದರೆ ಕೇಳ್ವ ಕಡೆಗೆ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲನೆಂದರೆ ಕೇಳ್ವ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು ತಾಳಮೆಲ್ಲಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನು दोन पंत म्हणे त्या काही सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरणे त्र्यम्बके देवी नारायणी नमोस्तुते नारायणी नमोस्तुते अम्मा श्रीदेवी शङ्करी पार्वती मङ्गला शिवशरणो
ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ಅಮ್ಮ ಶ್ರೀದೇವಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಮಂಗಳ ಶಿವ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ಶ್ರೀಕರಿ ಶುಭಕರಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಉಮಾ ಮಹೇಶ್ವರಿ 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 ಶರಣು ಅಮ್ಮ ಶ್ರೀದೇವಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಮಂಗಳ ಶಿವ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು त्रिशूलपाणिये श्रीचक्रधारिणि त्रिशूलपाणिये श्रीचक्रधारिणि ओंकारेश्वरी निनगे शरणु ओंकारेश्वरी निनगे शरणु ಅಮ್ಮ ಶ್ರೀದೇವಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಮಂಗಳ ಶಿವ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ಶ್ರೀಕರಿ ಶುಭಕರಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಉಮಾ ಮಹೇಶ್ವರಿ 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 ಶರಣು ಅಮ್ಮ ಶ್ರೀದೇವಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಮಂಗಳ ಶಿವ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ ಮಂಗಳ ವರ ಶರಣು ವಿದ್ಯೆಯ ಬುದ್ಧಿಯ ಕರುಣಿಸು ಎಂದು ವಿದ್ಯೆಯ ಬುದ್ಧಿಯ ಕರುಣಿಸು ಎಂದು ನೇನಲಿ ಬೇಡುವೆ ಇಂದು ನೇನಲಿ ಬೇಡುವೆ ಇಂದು ಶ್ರೀ ಶಾರದಾಂಬೆಯೇ ದಯ ತೋರಿಸು ಶ್ರೀ ಶಾರದಾಂಬೆಯೇ ದಯ ತೋರಿಸು ಭವ ಭಯ ಹರಿಸು ಭವ ಭಯ ಹರಿಸು ಏನ ನೀನು
श्रीकरि शुभकरि शङ्करि पार्वती उमा महेश्वरि शरणो अम्मा श्रीदेवी शङ्करि पार्वती मङ्गला शिव शरणो दुर्गाम्बिके मङ्गला वर शरणो दुर्गाम्बिके मङ्गला वर शरणो ಚಂಡಮುಂಡರ ವೃಂಡವಾ ಕಡಿದು ಚಂಡಮುಂಡರ ವೃಂಡವಾ ಕಡಿದು ಚಂಡಿಕೆ ಎಂಬ ಬಿರುದನು ಪಡೆದು ಚಂಡಿಕೆ ಎಂಬ ಬಿರುದನು ಪಡೆದು ಶ್ರೀ ಆದಿಶಕ್ತಿಯೇ ದಯ ತೋರಿಸು ಶ್ರೀ ಆದಿಶಕ್ತಿಯೇ ದಯ ತೋರಿಸು ಭವ ಭಯ ಹರಿಸು ಭವ ಭಯ ಹರಿಸು ಏನ ನೀನು ಮನ್ನಿಸು ಏನ ನೀನು ಮನ್ನಿಸು ಶ್ರೀಕರಿ ಶುಭಕರಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಉಮಾ ಮಹೇಶ್ವರಿ ಶರಣು ಶ್ರೀಕರಿ ಶುಭಕರಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಉಮಾ ಮಹೇಶ್ವರಿ ಶರಣು ಶ್ರೀಕರಿ ಶುಭಕರಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಉಮಾ ಮಹೇಶ್ವರಿ ಶರಣು ಅಮ್ಮ ಶ್ರೀದೇವಿ ಶಂಕರಿ ಪಾರ್ವತಿ ಮಂಗಳಾ ಶಿವ ಶರಣೋ ದುರ್ಗಾಂಬಿಕೆ
विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं श्रीलक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिवृद्ध्यागम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम् शुक्लाम्बरधरं विष्णुवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेङ्कटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः वीरवेङ्कटेशाय ते नमः रामाय रामभद्राय रामचन्द्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः उदरविसहस्रद्योतितं रूक्षवीक्ष्यं प्रलयजलजातं कल्पग्रग्भक्तिवक्त्रं सुरपतिरिपुवक्षक्षेदरक्तोषिताङ्गं प्रणतभयहरं नारसिंहं नमामि समचरणसरोजं सान्द्रलीलाबुधावं जगन्निहितपाणिं मण्डनं तरुणतुलसीमाला कञ्जरं कञ्जनेत्रं सदयतवलहासं विठ्ठलं चिन्तयामि सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोऽस्तुते मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूतमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये ब्रह्मान्ता गुरुवत्साक्षात् इष्टं दैवं प्रियपतिः आचार्य श्रीमदाचार्य सन्तु मे जन्मजन्मनि विठोबा रकुमार जय जय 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 विठोबा रकुमार जय विठोबा
रकुमार जय जय विठोबा रकुमार जय जय विठोबा रकुमार जय जय विठोबा रकुमाई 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 विठोबा रकुमाई जय जय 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 विठ्ठल रखुमाई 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 जय जय विठोबा रकुमाई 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 ಭಾರಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವಾ ಬಾರಯ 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 ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವಾ ಬಾರಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವಾ ಬಾರಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವಾ ಬಾರಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ವೇದ ಗೋಚರ
ಭಕ್ತರ ಸಲಹುವ ತಂದೆ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ವೇದ ಗೋಚರನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕಚ್ಚಪನೆ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯನೆ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯನೆ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯನೆ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೇ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವನೇ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೆ ಬಾರೋ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೆ ಬಾರೋ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮ ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ರಾಮ ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ರಾಮ ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ರಾಮ ಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿಂಬೌಧಾನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿಂಬೌಧಾನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿ ಬೌಧನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿ ಬೌಧನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಪೇಶನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಪೇಶನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕೇಶನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕೇಶನೆ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ಗುರು ಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಆದಿ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಪರಮಾತ್ಮ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಿನೆ ಬಾರೋ ಪಾಂಡುರಂಗ ಶ್ರೀ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ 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 ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ದೇವ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ ಭಾಗ್ಯದ ನಿಧಿಯೇ
ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ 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 ಅಪತಿ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ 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 ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಆಪದ ಮೌಳಿ ಎನ್ನೋಳು ಅಗ ಬಹಳ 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 ಶ್ರೀಪತಿ ಕಾಯ್ದೆಯ ಉದ್ಧರಿಸಿದೆಯ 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 ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಜಗದಗಹರನೆಂಬೋ ಇನ್ನಯ ಬಿರುದು ಜಗದಗಹರನೆಂಬೋ ಇನ್ನಯ ಬಿರುದು ಜಗದಗಹರನೆಂಬೋ ನಿನ್ನಯ ಬಿರುದು ಜಗದಗಹರನೆಂಬೋ ನಿನ್ನಯ ಬಿರುದು ಜಗಹರನೆಂಬೋ ಇನ್ನಯ ಬಿರುದು ತ್ರಿಗುಣಾತೀತನೇ ರಾಮ ತ್ರಿಗುಣಾತೀತನೇ ರಾಮನೆ ಗುಣಧಾಮನೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ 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 ತಪ್ಪು ನೋಡದೆ ಬಂದೆಯ ಎನ್ನಯ ತಂದೆ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ಅಪತಿರು ವೆಂಕಟೇಶ ನಿರ್ದೋಷನೇ ತಪ್ಪು ನೋಡ
एक जगत निर्माण जाता हे काम संस्कार घरचे काम कोण आरंभ करता सर्वांक तुम्ही घरकडे मालकड्यान आलो आम्हा म्हणाली आता कसं म्हणतात म्हणाली आम्ही मालकड्यान आम्ही क्रिया म्हणा आम्ही कसं पुढच्या साथच चरण मागत चार विचार चार संस्कार खंडित त्यांनी उकावेले सत्प्रजे योग्य जावनशील नागरिक त्याच्या साथ संस्कार सम आणि काळ सम मिळाले जन्मा येतना तेंगेला लाय संस्कार असताची तशींची तेंगेल सुತ್ತमुत्तल सुरेर म्हणारी आनमा आणि घरकड असेल मालगडी तदनंतर घरा सुत्त असेली अंगेल निमित्ती छान छान संस्कार ते चेरडू घेता इथे म्हळे चेरडू मात्र ते संस्कार घेवच्या साथच पूर्ण जनाक म्हळ्या वाटेल मनात मस्त विचार असेल निमित्ती तांकां नवे नवे शिकोवच्या जायना चेडूआ मात्र हे संस्कार शिकोवच्या जाता हाका एक उदाहरण आहे हांव तुमकां एक सान एक उदाहरण सांगता संस्कार म्हणा तसं नाही आता तुम्ही एक कॅळ दिली म्हणले कॅळ कशें करपाची सॉल काडून खाताची नव्हे सॉल काडले उडयले हे एक कृती एक काम त्याची तुम्ही ते सॉल काढून एक कोयला आमचो घालचे आणि कॅळ घेवचे त्या प्रकृती प्रक्रियेला बघत नव्हे सॉल काढून काही घालता आणि कॅळ घेवता विकृती कसं नाही कळ्ळें कॅळ घेवचे आणि जनान चमकूच कडेना ते सॉल उडोवचोच पळय हेजो वायट तसं म्हणटाची विकृती उड्डेल ते सॉल वाटेर उडयलेलें काणू कोयरा हान तूं घालचेच पळय ती संस्कृती सो आमी कसं शिक्का केदनाची आमकां मात्र न्हय बर जेवका सर्वांचे आंग जेवका ते नमुन्याचे विचार आमगेले जिवनांतू अळवडिसून घेवचे ते मुख्य जावनच हे संस्कार अर्थ जाल्वे संस्कार म्हळ्यार कसं न्ही इतले संस्कार अगत्य सर्वांक गोत्तच तुमकां आतां पळय पोट्टा बूक जालें तेन्ना खावचे ते प्रकृती दुसऱ्याल उपून खाता पळय दुसऱ्याल तुमगेल न्हय ते दुसऱ्या दवरलेले ते उपून खावचे विकृती तुम्ही घरकड आसा म्हूण जाल्ला री घरकड पुराजन जेवली में खाल्ली में सुण्याक पुरा सीत घाल्ला में म्हूण पळोवन कडेरी देवान निवेद केलेलें ते आहारच नव्हे तुम्ही स्वीकार करचे हे संस्कृती आमगेल भारतीय संस्कृती कसं सांगता म्हळ्यार प्रति एक काम आम्ही करतना विचार करून करका मन आईल तशी खंडित करची नाही पण प्रति एक काम विचार करणो ते करीत की नाका म्हूण मनन करणो कृती रूपा हाडचे तोचे संस्कारो मनुष्य मानव म्हणटाची कोण म्हळ्यार खंयचे एक काम विचार करणो ते चांकी वाईट म्हूण पळोवन नंतर तो करता पळय ते काम ते संस्कारो हे आमगेल संस्कृती जावन आसा भारतीय संस्कृती कसन आसा आमगेल मालगडी म्हळ्यार ऋषी 5000 वर्स फुडें
आशिल ते ऋषी मुनीन दीर्घ काल तपस्सी कोरनु ते तपस्या मेळेल तांगेल ज्ञान आमक ते भटल्यान तानी आमक दिल्लान तानी आमगेल मलगड सांगताची सकाळी उठायल कुळे कसं करायची कोण सांगताची सकाळी तुम्ही उठायल कुडले कसं करका कोण एकल्यान सांगितलंय जाग जल कुडले कसं करका म्हणला गोतसला म्हणत सांगायचे सांगित वय वेत मोबाईल पळोवचो सकाळी उठायल कुडले कसं पळो का म्हणला देवा पाय पडचे म्हळ्यारी कराग्रे वसती नव्हे हात अशी पळो नो सांगला मो अंकित तकन कितले अंग शिबीर केला कोण पुरा करत असायचे देश खंडित सांगायचे कोण कोण सकाळी उठाल कुडले कराग्रे वसती लक्ष्मी कर मध्ये कोण करताचे तुम्ही दोन्ही जाणवाय ओके पळय असल नमने विचार आमक मलगड्यान सांगला कसं लाक हाता कित्या पाय पडका म्हळ्यारी आमगेल खंयचे काम जाव का जाल्यारी आम्ही कसं यूज करताची हातू ते हातान तू तिन्ही देवसाचे कराग्रे वसती लक्ष्मी कर मध्ये सरस्वती करमूल हा करमूल येतो कोणाक येता कराग्रे वसते सांगा पण येता कराग्रे वसते लक्ष्मी कर मध्ये सरस्वती करमूले सीता गौरी प्रभाते करदर्शनम धन्योस्मी इता म्हळ्यार येद्रा भाशेल चल्ली पुराय सांगता सती मोबाईल इम्पॉर्टंट नाही अगत्य नाही सर्वेक आम्ही सकाळ उठायल सताना सांगचित असले स्तोत्र धन्यवाद तशींची बुईंक मस्तूच पुढे ती काय पाय पडका अम्मा आम्ही तुका मस्तिताची आमक क्षम करी म्हणून तिका विष्णुपत्री सगळे पृथ्वी तिका आम्ही नमस्कार करून नंतर समुद्र वसने लक्ष्मी समुद्र वसने देवी पर्वत स्तन मंडले सांगूच या कार्यक्रमात तुमगेल कतेरे तुमका कळ्ळದ ಸ್ತೋತ್ರ ಪಟ್ಟ ಊಟನೇ ಅವನು सांग समुद्र वसने देवी पर्वत स्थानमण्डले विष्णुपत्नी नमस्तुभ्यं पादस्पर्शं क्षमास्व मे पादस्पर्शं क्षमस्व मे आणि कोण येते या स्तोत्र ओके तशी या स्तोत्र इवरेना संगीत आम्ही सकाळी उठेल कुडले कसन सांगका हे आमका मालगड्यान सांगला हे केल्लेल निमित्ती आमक ते देवाल आशीर्वाद मेळटा ते मात्र नाही आम्ही नाचता नाही देव न्हंयचे नाव म्हणून सांगून तिका आपोची ते उदकांतो आमका कोण सांगता नमस्कार खंयची न्हंयक पुरा आम्ही आपेताची गंगेच्या अरे गट्टी संगीत गंगेच्या यमुनेचैव गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी जलेस्मिन् सन्निधं कुरु अरे या कसं म्हणारे हांव सांगून तुम्ही रिपीट करचे नाही तुम्ही सांगून हांव रिपीट करचे खुशी जाता रस ऐकूच्याक आमगेल चेडू वांक सान चुकून तो संस्कार आसत म्हूण जाल्यार तुम्ही ते कसं करका आनी मुखा वयल पिळगेका आता तुम्ही आनी मुखार शिकून जाल्ले कामार वचून जाल्ले हळडीक जाता चेडू बाळ म्हणटना ते चेडू वांक तुमगेला आनमान मलगड्यान दिलो तो संस्कार तुम्ही कसं करका आतांक दिव का त्यातनं मात्र जगत्यांतू सुख शांती समृद्धी येवच्या साध्य तशी आम्ही अन्न आहार आम्ही ग्रहण करतना खंयची म्हणटाची खंयची देवा पाय पडताची सांगेत पूर जनन सांगेत
खंयची देवा आम्ही पाय पोणू अन्न घेताची हा सांगा गट्टी सांगायची एक ग्रुप येवन सांगेत चिके पाय मुय्यता म्हण दिसल्यारी रप्प उठान येवच्या एक संदर्भ तुमका उठान येवन सांगेत 1 मिनिट दोन्ही तिन्ही माळेर आशिल्ले दोन्ही तिन्ही माळे ಓಕೆ पण 16 ದಕ್ಕೂನು 18 ವರ್ಷ ತಾಯಿ ಅಶಿಲ್ ಚೆರಡು ಅಂಕಾಂಗ येवಕ म्हणो विनंती दोन्ही तिन्ही माळयेरी सांचेरडू अंक सांगला ಹೊಡ್ಡ ಚೆರಡು 18 ವರ್ಷ ತಾಯಿ ಕೋಣ ಸತಿ ದೈಕೊನ್ ತೊಗೆಯಾತಿ 10 ರಿಂದ 18 वैर जागनारव अंग अंग व्यवस्थ करतात आम्ही अंग व्यवस्थ करूया एक स्मॉल ऍक्टिव्हिटी असा सेम टाइम वैर तकून 18 वर्ष ताई 16 ताई अंग सती 17 ने 18 वर्ष ಚೆಲ್ಲಿಯೋ कोण वैर सती तंग तो घेवका पेरेंट्स दैकोर्न तो घेयाती चले चरडो आंबोशा जागना आणि हंगाय चले चरडो मोबाईलारी उलयतर आसत अगत्य असला मात्र नाही जाल्यार एक अगत्याचे एक तुमका विशेष अनुभव जावचित आसले केलो विशय आमी सांगचार आसती ताजे खातीर मोबाईल सायडा दवराती पेरेंट्स शम कोरका पेरेंट्स आतांनी तो घेवका तीची चरडो अल हाता टोकन दिवन सोडा पुरो हा आम्ही अन्नप्रसाद घेवचे पशी पुढे एक पटी भूदेवीक पांय पडताची 3 दिवचीत आसला आमकां सूर्यदेवाक त्या सूर्याल निमित्त आमकां अन्न मेळचें भुंयची निमित्त अन्न मेळचें सो ताजे पशी पुढे सांगचीत आसल मंत्र ह्या सायडा दाखोवन कोणाय आसत की अन्नपूर्णे सदा पूर्णे शंकर प्राणवल्लभे ज्ञानवैराग्य सिद्ध्यार्थं भिक्षां देहि च पार्वती मस्त चंदल संगीला अन्नपूर्णेश्वरी स्तोत्रम मस्त दिगास कोणाक येत की बाय हार्ट भारी चंद स्तोत्रेय एक 2 पेज साधारण एक कितले श्लोक म्हण म्हाका समज उडगास ना जाल्यार एक लायक स्तोत्र शिकची जाल्यार सिक्युएत भिक्षां देहि च माता अन्नपूर्णेश्वरी म्हण प्रतिष्ठान येता ता एक शिकून काडाती तशीच आता मी अन्न स्वीकार करताना कोणा पाय पडताची अन्न दिलेल पृथ्वीक क्षत्रियांच्या कुळ परशुराम केला नक्षत्र संहार परशुराम केला तिगेले कसन निमित्ताचे ज्ञान वैराग्य ज्ञान वैराग्य आणि कसं तिन्हीचे नमस्ते ज्ञान वैराग्य सिद्धार्थम भिक्षां देहि च पार्वती पार्वती देवी का आम्ही ताजोटू आहार घेतना देवा म्हाका ज्ञान दी म्हाका वैराग्य दी वैराग म्हळ्यार रंगा मस्त आश नाही आशेन तू आमका हिडिता अशें आमकां पुरा जाय नवे आमकां पळयला पुरा जाय म्हूण दिसता जाल्यार आमकां कसं ते मात्र आमी इच्छा करता त्यातनं आमकां कसं जाता दुःख जायना अशी हे संस्कार आमगेल्यान तेवका जाल्यार आमी मालगड्यान सांगिल्लें आयकूं का जेवो चांग पुस्तक तांत आमकां हे विचार मेळटा हे वाचून आमी ज्ञान घेवेत आत्त कसं जाला प्रपंचाचो तुम सर्व जनांगो तशें पुरो आत्त विद्या जेवो जीवन जेवो खंयच्याक इम्पॉर्टन्स दिता
म्हळ्यार व्यवहाराक व्यवहारांतू त्यांचे एक जीवन जावन गेला खंडित जावन व्यवहाराक मस्त प्रामुख्यते दिनाची देवाक अध्यात्माक आम्ही मस्त इम्पॉर्टन्स दिला रे आमगे जीवन आनंदमय जाता एक चरडान मानसिक जावनो शारीरिक जावनो आध्यात्मिक जावनो ओडी जाल्ला रे तिका खंडित कळता हांव केन्ना कशी आनंदार अशेत हे जावका जाल्यार आमी कसन करका म्हळ्यार निरंतर आमी प्रति काम करतना प्रति विचार करतना काम करतना आम्ही देवाल प्रार्थना करका देवाल नाम करका केद तुम्ही करची कामा पुढे देवाक गुरुक पुरा पाय पडणो तुम्ही काम करता की ते कसने असो रांदपाशा पुरो घरा कोयर काण पुसूच्या पुरो शिकच्या पुरो परीक्षेच्या पुरो खंयचे असो सुरवेरी देवा प्रार्थना करा गुरुदेवाक शरणयाची नंतर केले म्हण जाल्ला रे खंडित तुम्ही खंयचे काम करा देव तुमका कसं करता फाटी बला राखता देव तुमका सहाय करता सो एक विचार तुम्ही सर्वान मनान दवरका तर जावनो सत विचार करया देवा पाय पडया आणि आमगेले काम आम्ही चंद रितीर करया तेद मात्र तुम्ही कसने करा तांतू तुमका कसन जाता जय जाता हे तत्व संस्कार आमका शिकयता ಧನ್ಯವಾದ ಆಶಕ್ಕ ಮನಾಗೆಲಿಕ್ಕೆ ಆ ಒಪ್ಪस मोबाईला विषय कसं इता सांगतारच म्हण म्हळ्यार तुमकां पुराय गोत्त शापुरो मोबाईल म्हणली सताना मकवरेंत तशीच प्रपंच तोच मेलचेरुड निमगे कसले तू सगळं दीस व्हॉट्सअप असता म्हळ्यार ऑफिसा कामाचे असता पर्सनल असता प्रत्येक व्हॉट्सअप त्या व्हॉट्सअप पळयताना ऑफिसा कामा पशी चड मना वच्चा हंगे एक विडियो आसा हंगे एक मगेले एक फ्रेंडान कसं की पोस्ट घाल्लेलें आसा आमगे जीवनांत तांतो बुड्डून गेला म्हणके आतां कसं म्हळ्यार पेमेंट आयता अशीची जीपे जावन गेला तशें आसतना आमगे संस्कार मातशे वत्तरस की म्हण एक व्हड एक क्वेश्चन मार्क सकाळी आम्ही कसं करता ती 6 घंटा उठाच बदलाक वेळ करून उठायता ती आजी तुम्ही वग्गी उठाना शापोरो जो मस्त जान सकाळी उठाना शापोर येता म्हळ्यार आनमान दिलेले संस्कार तुमगेलो वयर खंडित प्रभाव करता 2 नमनाचे आसा आनमान जगेल सताना उठगो वेळ जाल्लो उठगो उठायत की ना ही ಚೆಲ್ಲಿ म्हण तशी ಕೋಪಾರ್ ಯೌತೆ ದೊಳ್ತಾಯಿ ನಿದ್ದತಲ ಆಸತಿ ಕೆಲವು ಚರಡುವ सकाळी प्रातः काला रे 6 घंटे 5 घंटे अलार्म क्लॉक शे तुम चितलक तुम्ही उठाच अभ्यास या शापुर मस्त जनता अभ्यास शापुर उठाईल सताना कराग्रे वसते लक्ष्मी सांगताची भुईंची देवीक प्रार्थना करताची उठाईल सताना कसं करतात आम्ही मोबाईल पळयतात या एक नमनाच अनेक नमनाच कसं म्हणारी उठाईल सताना दांत घासून सुरवेक नाव नेवका 12 घंटा नंतर नावची नाही आमकां अभ्यास आसा लोळणं आजी संडे अम्मा आज एक दीस पुणे सोडे अम्मा किरकिरी तुगेले केन्ना पळयताना किरकिर नाही तुमगेला अम्मान तुमकां दिवची तसले संस्कार हो 12 घंटा नावची नाही सकाळी उठायल सताना तुमगेले नेगेटिविटी पूरे वच्ची खातीर वॉश आउट करचे खातीर नावका अनेक सायंटिफिक रिजन कसं म्हळ्यार तुम्ही नत्ताना आंग घासताना ब्लड सर्क्युलेशन ॲक्टिवेट जाता अंगांत यू विल बिकम एनर्जाइज्ड अँड ॲक्टिव्ह अँड फ्रेश गोतच नवा तोंड दुल्ली सतान कशी फील जाता म्हणून
जाल्यार तेची न्हिदे दोळारी आळसा येरी मोबायल पळयतच खाण कतच असला रे त्या संस्कार नाही संस्कार म्हळ्यार कसं ना इट इज युअर रुटीन ड्यूटी तुम्ही दिननित्य चोल नाही तसले कर्तव्य ओके नाव नाही सतन कसं करता ती वापस मोबाईल की वापस ताने पिवच की आहा लग्गी देवस्थान असल्यार देवस्थान वाट्र आशिल ಕೆಲವು ಚಲಿಯ ಚರಡು असत असल्यार देवा पांय पुणेवचे नतल्यार आमगेल घरकडेचे देवस देवा पांय पडचे आमगेल स्वाम्या पांय पडचे हे आमगेले नित्य स्वाम्याक कसले कंडापटी पॉझिटिव्ह वायब्स आनी पवरफुल एनर्जी फील जाता आमकां आमगेल देवाक आमगेल स्वाम्याक पांय पडटाना सगळो दीस आमगेले फुल सक्सेसफुल जावन आसता ऐकतले सगळं ना मोबाईल टकू टुकू टुकू जातर असते असं वड ना आता कसं म्हळ्यार एक सान ऍक्टिव्हिटी करूया मग ओके 16 वर्षाचेर ಪ್ರಯತ್ನ आसा ती 17 आणि 18 वर्सां चली चेडूव बैसा त्यांग येद्र आशिल्ली वय वय 18 वर्सां तसले वयली चेडूं कोण आसा ती वयली चेडूं कोण आसा ती 18 वर्सां वयले हांग येद्रा बशिले दयकोर नोटानो लायनारी स्टेजार येयात 1 मिनिट 15 17 16 18 येद्रा बस आयता ಹಂಗ ರಾಜಾಂಗಣಂತೂ ಚೆಲ್ಲೆ ಚೆಲ್ಡುವ ಬಿಲೋ 18 ಅಶಿಲ್ ಕೋಣಸ ತನ್ನ ದೈಕೊಂಡ್ ರಬ್ಬುಕ ಬಿಲೋ 18 ಇಯರ್ಸ್ 18 and below 10 to 18 years ಕೋಣಸಜಿ ತನ್ನ ರಬ್ಬುಕ they have to stand 10 to 18 years ಕೋಣಸಜಿ ತನ್ನ ರಬ್ಬುಕ 10 to 18 years those students below 18 years they have to stand below 18 years ashile students ana angrabbuka आता स्वाम्याले पूजल नंतर पूरा जन प्रसाद दिताची फस्ट 10 to 18 years आशिल्ल्यांका फस्ट प्रसाद दिताची ते फस्ट प्रसाद दिवच जाल्या निमित्त तांणी ते मदे मदे बसला रे तोंदर जाता लायनार येवचें जायना तशें जावन मेगेले तुमगे लागी रिक्वेस्ट कसं म्हणा रे दोज स्टुडंट्स बिटवीन द एज ऑफ 10 to 18 दे हॅव टू कम फ्रंट आणि 18 to 25 they have to go little back 19 to 25 they have to go little back so कसं म्हणा रे 10 to 18 अशील स्टुडंट्स आना चंद कोण रिक्वेस्ट आमगेले सांगताची आमगेले आमचे गेले चेल्यांक लायक शिस्त असं म्हणून हे शिस्तबद्ध जावन ऍक्ट करका इताक म्हणा रे संचेल्डवांका बिलो 18 आशिल्ल्यांका सुरेख तांकां प्रसाद दिताची तांकां प्रसाद दिताची म्हणा रे प्रसादांतू ते 18 वर्सां पाशी उण आशिल्ल्यांक कसा दिवकागी त्याची दिताची तांकां आमगेले गव्हर्नर शिवोनचे अवंगल दिताची अबव 19 इयर्स आशिल्ल्यांक कापड दिताचे तुम्ही ओटू बसला रे 15 वर्सांच्यांक कापड नेशा जाता मागीर 25 वर्सांच्यांका एक गव्हर्न घालचे मटेरियल मेळटा तशें जावन ते आत्ताच आमी सॉर्ट आउट करनातले रे मागीर आमकां कश्ट जाता ऑर्गनायज करता मेळ्ळा खातीर दोज स्टुडंट्स इन द एज ग्रुप ऑफ 10 to 18 दे हॅव टू कम फ्रंट आनी 19 तुकून 25 आशिल्ले जाल तितले मातशे वचून बेसुका आमगेले आमचे गेले चेल्ले चेडू लास्ट चंद रितीर शिस्तुबद्ध जावन आशिल्ले चेल्ले चेडू तांणी चांग डिसिप्लिन्ड सो दे हॅव टू एनकरेज अस कसले गोंधळ करूं नजा इता म्हळ्यार स्वाम्यान हांगा आयिल्ले नंतर ते अस्तव्यस्त जावचे नज म्हणले खातीर आत्ताच आमी तांकां हांगा सिस्टमॅटीक जावन बसोवच्याक प्रयत्न करता आसाचे those who are in the age group of 10 to 18 they have to come front and those who are in the age group of 19 to 25 they have to go back इतलेच क्राउड आता कितलो राजगणांत 400 500 बसली की सेम क्राउड विल बी देर
It is only a rearrangement of the crowd. I hope you will understand. Students, ladies, चेल्डुवा आमगेले आमचेगेले समाजाचे चेल्डुवा तांणी चेल्ले चेल्डुवा तांकां बदाचे एक शिस्त आसा म्हळ्यार तुमी आतां प्रूव करूं का ते कशें प्रूव करता म्हळ्यार तुमी 18 वर्सां बशी उण आसल्यार एद्र येवन बेसूं का 18 19 देखून 25 आशिल्ले प्रायाचे चेल्डुवान म्हापशे वचून बेसूं का हांव तुमकां रिजन कसो म्हणून समीत सांगला दोज हू आर इन द एज ग्रूप ऑफ 10 to 18 तांकां ड्रेस मटेरियल विंगडा आसता दोज हू आर इन द एज ग्रूप ऑफ 19 to 25 तांकां ते कप्पड मेळटा वरल पूर आयटम्स सेम रिमेन्स द सेम दोज हू आर इन द एज ग्रूप ऑफ 10 to 18 तांकां ड्रेस मटेरियल मेळटा दोज हू आर इन द एज ग्रूप ऑफ 19 to 25 तांकां कापड मेळटा तशें हांव रिअरेंजमेंट करचें हांव तुमकां खाली 5 मिनट टायम दिता 5 मिनट टायम भितर तुमी चंद कोर न्हू शिस्तुबद्ध जाव न्हू चंद रितीर येवन बेसूं का आमगेलो सहकार दिवं का आनी ಸ್ವಲ್ಪ वेळान पूज जाता पूज जावन स्वामील भिक्षा जाल्या नंतर तुमकां सर्व जनांक कन्या पूजनाचे प्रसाद दिता स्वामी एक चांग एक संस्थाना देखून अरेंजमेंट केलेलो कार्यक्रम आमचे गेले समाजाचे चेले चेडवांक हे तशें जावन तुमी पुरा आमगेलो सहकार कर का आई विल गिव यू 5 minutes टायम 5 मिनट भितर तुमी रिअरेंज करून बेसूं का धा वर्स दाखोवन 16 वर्स थंय आशिल्ले फर्स्ट फ्लोरार आशिल्ले चेल्ल्यो थंय बेसाती पेरेंट्स आतांनी सायडा बेसका हे राजांगणांत आशिल्ले चेडवाल मध्ये करचें आसा आमी वेवस्था इथं म्हणटा ते स्टेज आरी स्वामान प्रसाद दिता मिक्सअप जावचे नजा ताजे खातीर सांगचे पुराय जनांनी कुशेर वचका आतां जगन्नाथ मामान सांगला वरी सांचेडवांक कप्पड मेळ्ळार तांणी कप्पड नेस्च्या वेट करका ಕೆಲವು वर्स न्हय वा तशीच उलटा कप्पड मेळची तसं लेक अवकाश मेळटा तुमकां दिगवन चोळयेचे मटेरियल मेळ्ळार तत्तावळे नेस्चित असेल तुमकां घेवचे घालून घेवचे तसले संदर्भ मेळना तुमकां कोणाक हेजो दिवका जाता स्वाम्यान दिलेलो प्रसाद तुमकांच तुमी कुशेर ते स्वीकार करका निरंतर ते मोगारी तुमी ते वस्त्र धारण करका धारण करतना ते दिव्य भक्ती तुमकां ते मनान येवका स्वाम्याल उडगास करका रब्बीले चेडूव फ्रंट रोरी अनेक साल कोरियत की मोड़ो नहीं तानी ते बैस होती रब्बी मुखार येयाते एज ग्रूप 18 वर्ष 19 वर्ष वैरव 17 वै 18 वर्ष ताई जलर हंग एद्रा येवन बैसाती एद्रा एक साल कोरियत हंग एद्राक एक साल कोरियत ये मुखार येया हांगा राजांगणांतू आशिल्ले क्रावडांतूच रिअरेंज करूं सांगिल्लें आतां रिअरेंज करतना हांगा इतले जे चेडू चेड रबलींच म्हळ्यार ते सेम क्रावड रिअरेंज करता आशिल्लें ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट करून बेसूं का मध्यांतू ಸ್ವಲ್ಪ एडजस्ट करून बेसूं का ಸ್ವಲ್ಪ बिलो 18 आशिल्ले कोणी चेडू आसले हांगा येद्र एक लायन करून बेसूं का पक्कने हांगा तुमकां बसशाक अनानुकूलता आसल्यार एज ग्रूप कितला बिलो 18 आशिल्ल्यान मात्र येद्र बेसूं का ते एबव 18 आशिल्ल्यांक बसशा जाग नासल्यार हंग पळयाचे एबव 18 आशिल्ल्यांक बसशा जाग नासल्यार हंगा लिफ्टार सेकेंड फ्लोरार चमकल्यार जाय जाल्यार तितले AC रूम आसते आरामेर बेसूं येता ते AC रूम आसा हंगा ते बस राबून वचा
सेकंड फ्लोर AC रूम आसा ते तुम्ही आरामेर वचून बेसू येता. सेकंड फ्लोर कोणे राबून नसते. यू गो अँड सिट इन द सेकंड फ्लोर ऑफ दिस बिल्डिंग. लिफ्टर सेकंड फ्लोर वच्चाची कोणे राबून नजा. गो टू द सेकंड फ्लोर ऑफ दिस बिल्डिंग. दोन्ही माळ्याक हे अन्नपूर्णा पाकशालाचे दोन्ही माळ्यार वचून बेसू येता. दोन्ही माळ्यार AC आसा तुम्ही थंय वचून बेसू येता. हत्तंबत्तु वर्ष वयली चेरडुवांक मस्त वेळ जत प्रसाद मेळतात म्हणा हंगेल जत तरी तुमकां मेळचे. सो तुमी हांगा राबून वेट करचे पशी. तुम्ही नेक्स्ट रूम थंय वयरी कसा व्यवस्थ केला थंय वचून वेट कर. हंगा बिलो 18 आशिल्ले चेडवाना हंगा फर्स्ट फ्लोर वचून बेसुका. फर्स्ट फ्लोर बसचे जागा आसा. बिलो 18 आशिल्ले चेडवाना फर्स्ट फ्लोर वचून बेसुका. एबव 18 आशिल्ले चेडवाना सेकंड फ्लोर वचून बेसुका. बिलो 18 हंगा फर्स्ट फ्लोर. बिलो 18 आशिल्ले चेडवाना मोबायलार मागीर उलोवका. चेडवान ते मध्य राबून मोबायलार उलोवचे नजा. फर्स्ट फ्लोर वचून बेसुका. हांगा फर्स्ट फ्लोरार जागा आसते. 5 मिनिट टाइम तुमकां. यू हॅव टू वेकेट अँड मूव टू द फर्स्ट फ्लोर. फास्ट वचुका. सेकंड फ्लोरान तूं अन्नपूर्णा पाकशालेचे सेकंड फ्लोरान तूं 19 to 25 years एजाच्या वयर बसशाका. ताजे फर्स्ट फ्लोरान तूं 10 to 18 फर्स्ट फ्लोरान जागा आसते. कूडले मूव जावका. ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ. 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 ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಗೋಪಿ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಗೋಪಿ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಗೋಪಿ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಜನ ಪ್ರಿಯ ಗೋಪಾಲ ಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಮತ್ತಿ ಪರಿಯ ಚೆಲುವಿಕೆಯು ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಮತ್ತಿ ಪರಿಯ ಚೆಲುವಿಕೆಯೋ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗು ಮತ್ತಿ ಪರಿಯ ಚೆಲುವಿಕೆಯೋ ಉಪಯದು ಕುಲ ತಿಲಕ ರಾಘವನಿಗಲ್ಲದೆ ಉಪಯದು ಕುಲ ತಿಲಕ ಕೇಶವನಿಗಲ್ಲದೆ ಉಪರಘು ಕುಲ ತಿಲಕ ರಾಘವನಿಗಲ್ಲದೆ ಉಪಯದು ಕುಲ ತಿಲಕ ಕೇಶವನಿಗಲ್ಲದೆ ಈ ಪರಿಯ ಸೊಬಗಾವ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾ ಕಾಣೆ. ಈ ಪರಿಯ
ते स्वामीನ ಮಾಳೆ ಎತ್ತನ ಸ್ವಲ್ಪ ವಾಟ ಸೋಡ್ಕ ಚೆಲ್ಡು ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಅಷ್ಟು ಬೇಸುಗ ಆ ಕಡೆ ಬೇಸುಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಆ ಕಡೆ ಚಂದ ಬೇಸುಗ ಅಷ್ಟು ಬೇಸುಗ ಆ ಕಡೆ ಚಂದ ಬೇಸುಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಆ ಕಡೆ ಅಡ್ಜಸ್ಟ್ಕೊಂಡು ಬೇಸುಗ ಚೆಲ್ಡುವನ ಮದೇ ಅಂತ ವಾಡ್ದೇವಕ ಸ್ಟ್ರೈಟ್ ಅವನು ಅಷ್ಟು ಎತ್ತಚ್ಚಿ ಸ್ವಲ್ಪ ವಾಡ್ಸ್ಕೊಂಡು ಬೇಸುಗ ಆ ಕಡೆ ಅವನು ಬೇಸುಗ ते पेरेंट्स कोणे बसल्यारी चेल्डू बशाक ते अवकाश कोण देऊ का तुम्ही खुर्ची घालून बशान ॲक्च्युअली तुम्ही राजांगणा बशाकन जशिला आता बशील निमित्त आता तुम गुडकार सोयचं जाय ना कष्ट जाता चेल्डू ಒಂದು ಜಲ್ ತಿಟ್ಲೆ ಹಂಗೆ ಎದ್ರ ಚೆಲ್ಡು ಅನ್ನೇ ಯಾ ಕಂಪೌಂಡ್ ಅದ್ ಮಕ್ಷಿ ಚೆಲ್ಡು ಅನ್ನ ಒಂದು ಬ್ಯಾರಿಕೇಡ್ ಮಕ್ಷಿ ಚೆಲ್ಡು ಅನ್ನ तुम्ही ಹಂಗ ಬೇಯಿಸುತ್ತೆ ಪಳೆ ಹಂಗೆ ಜಾಗ ಸ ಕೊನೆ ಒಂದು ಬೇಷ ಜಲ ಎದ್ರ ಬೇಯಿಸುತ್ತಂಗ सरसी जोद्भवनैया गुरुतनदली नोडे गुरुतनदली नोडे ಗುರುತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ ಗುರುತನದಲ್ಲಿ ನೋಡೆ गुरुतनदली नोडे जगदादि गुरु ಈ ಪರಿಯ सताना तांनी बसतरी तुम्ही बैसी येत याविषयी तुमका गोत शापूर मागीरी चले चरडुव चंद कपडा रायलांती ओपनली सांगतारस बेजार कोरोनाज ಕೆಲವು ಜನ ಸ್ಲೀವ್ಲೆಸ್ आणि घाललस शोल्डर कट घाललस शॉल कड्डाय जावन एक शॉल असका तुमगेलगी स्वाम्याला प्रसाद घेताना हाताक घेवच्याना शॉल असुका जो कपड असला रे कपडा वर लपड अशी स्वाम्यान स्टेजार असताना कपड अशी असका स्वाम्याला प्रसाद घेताना शॉल गट्टी दवरून घेवन तांणी दिवची तसल दिव्य प्रसाद अश घेवका निसोरच्यान जसो शॉल शॉल एक सायडाक घाल्लेल आशिल्ले अशी एका सायडा अशी घाल्लेल आशिल्ले कोणें आसल्यार हर्दी कवर करून अशी घालका घाल्ल्यार प्रसाद कशें घेता ती तुमगेले दोन सायडाक अशें आसता न्हय अशी घेवका कपड न्हय चुडीदार घालेले नाव दोन्ही बुजार घालत तुमकां अशी पळय शॉल अशी आसता तुमगेले शॉल नवा what you can do is bring it this side अशी हाडत ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ತುರಗ ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ತುರಗ ಗಗನದಲ್ಲಿ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ತುರಗ ಸಂಚರಿಪ ಗರುಡ ದೇವನೇ ತುರಗ ಜಗತೀಧರ ಶೇಷ पर्यंक शयना जगतीधर अशी प्रसाद घेवची आत्ताची त्या म्हळ्यार आज चिक्की वेळान स्वाम येतात अशी पुऱ्या आसतानाच अशी ह्या सायडा ओपन ह्या सायडा ओपन गोचर पुरंदर विठ्ठल गल्लदे निगम गोचर पुरंदर विठ्ठल गल्लदे निगम गोचर पुरंदर विठ्ठल गल्लदे निगम गोचर
18 years to 25 years, you will be getting one beautiful saree. तुमका चंदेक कपड मेळता जायत्वा आता आशक ಸ್ವಲ್ಪ उलयत तुमगेलगे वापस तुमक पूरा जनांक मिगेले भावपूर्ण नमस्कार तुमक पळयतन कितली खुशी जात म्हळ्यारी खंयची एक लोकांत वताची निजावन जावनु आवसु मात्र शक्ती हे नवरात्रींतू विजृंभणेन ती पूजून घेता या देवी सर्वभूतेषु मात्र रूपेण संस्थिता नमस्तस्ते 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 नमो नमः तसले ते देवीले अंश जावन आशिल तुम्ही पुराच्यान आमगेल भारतीय संस्कृती आमगेल धर्मो हे तुम्ही मुखार व्हरका आमगेल एक पुरा जनाल विचार कसं म्हळ्यारी तुम्ही धर्माचरणे कोरनु देवाक स्वाम्यांक केदना पांय पडनु योग्य रीती तुम्ही चल्ली म्हळ्यारी तुमगेल जीवन आनंदमय जाता आता म्हणला तिणे तुमगेल सर्व जनाले जीवन योग्य आणि चंदाय जावका जलरी केदना युगे 28 विठेवारी उभा वामांगी रकुमाई दिसे दिव्य शोभा कुंडलिका बेटी परब्रह्माएगा धरणे वाहे भीमा उद्धारी जगा जय देव जय देव जय देव जय पांडुरंगा रकुमाई वल्लभ राजेचा वल्लभ पावेची लगा जय देव तुळसी माला गाला कर ठेवून कटी दासे पीतांबर कस्तुरी लालाटी देव सुरावर नित्याची भेटी गरुड हनुमंत पुढे उभा रासी जय देव जय देव जय देव जय पांडुरंगा रकुमाई वल्लभ राजेचा वल्लभ पावेची लगा जय देव हो वाळू वारत्या खुरवंजा येती धन्य वेणुनाद अणुक्षेत्र पाळा सुवर्णाची कमळी वनमाला गाळा राई रकुमाबाई राणी या सकळा गोवाळू राजा विठोबा सावळा जय देव जय देव जय देव जय पांडुरंगा रकुमाई वल्लभ राजेचा वल्लभ पावेची लगा जय देव ओ वाळू वारत्या खुरवंजा येती चंद्रभागे माझे सोडूनिया धरती झेंड्या पताका वैष्णव नाचती पंढरीच्या महिमा वर्णवगीती जय देव जय देव जय देव जय पांडुरंगा रकुमाई वल्लभ राजेचा वल्लभ पावेची लगा जय देव आषाढी कार्तिकी भक्त जन येती चंद्रभागे माझे स्थान जय करती दर्शनया मातया होय मुक्ती केशवासी नामदेव भावे भो वाळती जय देव जय देव जय देव जय पांडुरंगा रकुमाई वल्लभ राजेचा वल्लभ पावेची लगा जय देव झाले लोठांगणवतीन चरण डोल्यान पाहिन रूप तुझे प्रेमे आलिंगन आनंद पूजन भावे वारिन त्वमेव माता पिता त्वमेव बंधु सखा त्वमेव विद्याधरं देव त्वमेव सर्वं कायेन वाचा मनसेन्द्रिया पूजात्मना वा प्रकृति स्वभाव करोमि यज्ञं सकल परस्मै नारायणाय हरि नारायण दुर्ग निवारण परमानंद सदा शिव भक्तजन प्रिय पंकज लोचन नारायण पावना रामापदिता पावना रामापदिता पावना रामापदिता पावना रामा श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम जय राम श्री राम जय राम श्री राम जय राम पुरोतो भवता गरी विठोबा
ಛತ್ರ ಚಾಮರ ವ್ಯಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಛತ್ರ ಚಾಮರ ವ್ಯಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಚಾಮರ ವ್ಯಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಛತ್ರ ಚಾಮರ ಭಜನ ಪರ್ಯಂಕ ಪಾತ್ರ ರೂಪದಲ್ಲಿ ನಿಂತು ಚಿತ್ರ ಚರಿತನಾದ ಹರಿಯ ನಿತ್ಯ ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆಯಳು ಧನ್ಯಳೋ ರಕುಮಿಯಂತ ಮಾನ್ಯಳೋ. You have every right, but be open to your parents from the first step itself. Be like a friend to them. Mono, oh, yeah, my namku preeti koru sanglaman. Aha. तसल कई जो संदर्भ आई लारी तुमके ता चिगुरतना ची तुमको मोड़ो कोड़का nip it off from the bud. If your heart says that that fellow is some other caste or religion, nip it off from your bud. That person is not for you, because it is going to ruin your life in future. It is just a temporary pleasure. Do you agree with me? Yes? Yes. जब तसल जाना वाला तुम्ही उल्लाय लर झालं नवे वर्डिक झालेला नाही 1-2-3 वर्ष जाऊन असेल त्यांनी सांगतात मेला आनमल कनेक्शन ना I have मिगेल अनुभवार सांगचे मेला रडतात पाप मेला आनमल कनेक्शन ना मिगेल आणि मेल बायलल मात्र संपादन पूरैसना जीवनाक मेल चेरडाक लायक एज्युकेशन दिवच्या साध्य ना गव्हर्मेंट स्कूलांत शिफ्ट करतरच कसला तितलं स्ट्रगल प्लॅन युअर लाईफांत एक लाँग टर्म गोल्स म्हूण आसता आजीची स्वमेल प्रसाद घेवन घरा वचून तुमगे लाईफ गोल्स एक सेट करका हांगासचे चेरडूम पुराय चिकेचे मुखाय वयल भविष्य पळयतले तुमगे एज्युकेशन दॅट इज युअर प्रोफेशन तुमगे पर्सनल लाईफ पर्सनल तुमगेले उद्देश कसं असं क्लियर जावन डिवायड करून घेवन हॅव अ लाँग टर्म गोल तुमकां कसं जाव का ते अचीव करका तुमी तक वच्चाका तुमगेले शॉर्ट टर्म गोल्स आतां उलयलेले आशिल्ले पुरे आनमय आयकतर आसा तांकां आनमन यानतला घरकड वचून सांग्याती अशें सांगलां म्हण बी ओपन टू देम तुम्ही कितले फ्रेंडली असतात ती कितले ओपन जावन तुम तांगेले असतात त्यांनी तशीच तुमगेल्यावर नंबीक दवरतात द मिनिट यू ट्राय टू हायड एनीथिंग आमकां खंडीत कळटा पेरेंट्साक खंडीत कळटा तशी ना ती तुमी जाल्यार कई हांगा ते कॉर्नरार कोणय आसल्यार हांव सांगचें आमकां केन्ना काय आमगेले देवाले वीर वेंकटेशाल जो स्वाम्याल जो आशिर्वाद मेळका जाल्यार निरंतर आम्ही ते एक बाउंड्री चुकून वचानच कितली खुशी जाता नव आमगेल समाज ओट आसतना नव ओके या खुशी संदर्भारी आता तुमगेले मोबाईल असल्यार हातात दवरून पट्ट एक सेल्फी काडात 2 minutes टाइम संस्कार संस्कार वय एन्जॉयमेंट आसका नव सो टेक आउट युअर मोबाईल अँड टेक ए सेल्फी ಸ್ವಲ್ಪಳನ್ನ ಪೂಜ್ಯಲ್ಲ ಸ್ವಾಮೇಲೆ ಭಿಕ್ಷಾ ಸ್ವೀಕಾರ ನಂತರ ಸ್ವಾಮಿ ಸುವಾಸಿನಿ
सेव केलेला प्रसाद देऊन हांगा वेदिके येताची. आतां ते तुमी मातशी वेदिके येवच्याका चंद्रित्री वाट कोन्न दिलेलो आसा. पयलीं आमी हें घालतना तुम्ही पुरा जनांना दिनकर कामत म्हणून एक नंबर दिनू. दिनकर काम तिका फोन कोरका आनी तुमगेलें नांव रजिस्ट्रेशन कोरका म्हणून आमी विनंती केलेलें. दिनकर कामत एकलोची मस्त जनान फोन केला पट्टी कशें म्हळ्यार आमगेले जन रात्री फोन करताचे 12 गंट्याक ताणें न्हिदोका ना घर कडेन आनी पुरा चेल्यान फोन केलें म्हणल्यार तेगेले घर कडेन बायले गलाट करता मागीर. तसं तुमकां कोण कोणाला फोन येवचे म्हणून तशें ताणें फोन उकाडचे राबयले. ताणें सांगलें तुमी वॉट्सॅप मेसेज घालाचे. वॉट्सॅप मेसेज घाला रे हांव ते वॉट्सॅप मेसेज पळोवन तुमगेलें नांव रजिस्ट्रेशन करता म्हणून. ताणें तो एक चांग एक स्वयंसेवक आमगेल्या देवस्थानाचो ते एक सामुहीक कुंकुमार्चनाचे 2,500 रजिस्ट्रेशन तशीची लक्ष तुळसी अर्चनाचे 700-800 रजिस्ट्रेशन पयरी बालभोजनाचे 1,000 चिಲ್ಲರ रजिस्ट्रेशन आज 1,750 ಜನಾಲೆ हे आमगेले कन्या पूजन रजिस्ट्रेशन हे पूरा दिनकर कंपनीन एकल्याने केलेलं. मस्त पेरेंट्सांक बेजार जाले तो फोन काणा म्हणून मागीर लागीं सुमार पेरेंट्सान सांगलें दिनकर फोन काणा बारे अंकार आयला ताका म्हणून. अंकार न्ही आमकां दोन देखून 3 फोना बस चड आयल्यार आमकां कोप येता. मस्त पेशन्सान काम केलां. आज तुमी पळोवन आसता बरो कूपन कलेक्ट करूंक ताणें सांगिल्लें 2-3 दीस देखून कूपन करच्याक तो बसला. सेकंड देखून रात्र ते तो तागेले एक टीम घेवन चंद्रितीर काम केलां आमी. कोणेय चांग जावन काम करतले का आमी वायट उलयला रे तो काम करतलो म्हाका काम नाका म्हणून म्हाका शिवता. हे म्हळ्यार तुमी आमगेले आतां सुरेखा कुटुंबान मस्त विशय सांगलो. एक शिस्तू आमी एक कशी बिहेवियर आमगेले मानवीयते हे पुरो आमगेलो कल्चर डेवलप जावका म्हळ्यार खातीर हांव सांगिल्लें. तो आतां दिनकर आतां मेगेलो सांगून जमकलो. हांव मस्त जनाल फोन काणी वेदिकेर रब्बून चूक मागच्याक बेगेल परत हांव चूक मागू का म्हणून सांगून चमकलो. म्हळ्यार ए पर्सन हू इज डावन टू अर्थ म्हळ्यार ताका एक मानवीयते आसा म्हणून अंतू कळटा. डावन टू अर्थ तो ताका म्हळ्यार हांव ಕೆಲವು ಜನಾಲ್ फोन काणी बट तांणी वॉट्सॅपार मेसेज घाला रे हांव ते एंट्री केला पटी खंयचे जाल्यार परीक्षा जाल्यार तशीची केल्या पटी 100% मार्क मेळना. इत म्हळ्यार एक इतलो व्हड सहबे करतना ताजी मातशी मस्त जनाल श्रम आसता. ताणें चंद्रितीर काम केलां. ताणें क्षम निमगुच्या नज्जा जाल्यार तो एक चांग मनुश्य जाल्या निमित्त मेगेल निमित्त चूक जालां हांगा एक हे तुमकां सांग का म्हणून एक सांगून जमकल तो खंडीत ताणें चूक कर न्ही ताका म्हळ्यार हे मस्त कश्टकार जाला कश्ट जावन आशिल्लें काम चंद्रितीर केलां. तुमी चंद्रितीर हांगा बसलेंची राजांगणांत तूं तशीच ऑफिसा म्हळ्यार तुवें मस्त एक 300 जन चेडू बसलेंची. अन्नपूर्णांत तूं फर्स्ट फ्लोरांत एक 300 जन चेडू बसलेंची. तशी सेकंड फ्लोरांत एक 100 जन चेडू बसलेंची. चेंज जावन बसलें ताणें. एक्चुली तुमकां हांगा एसींत बसला म्हळ्यार फॅन आसा लायक वारें येता सायडाक पुरो आसा. हांगा फर्स्ट फ्लोरार पळयल्यार फुल्ल शाकोची.
ಹಂಗ 18 ವರ್ಷ ಬಸಿ ಊಣೆಶಿಲ್ಲ ಕೋಣ ಹಾತು ಕರಚೆ ಅದ್ರಾಕ 18 ಬಿಲೋ 18 ಅಂಡ್ ಬಿಲೋ 18 ವರ್ಷ ಬಸಿ ಊಣೆಚೆ ಕೋಣ ಹಾತು ಪರಚೆ ಎದ್ರಾಚ್ ಪೂರ 18 ಬಿಲೋನವ ಪೂರ ಜನ 18 ಬಿಲೋನವ ಎದ್ರವನ್ ಬೇಸಾಚ್ 18 ವರ್ಷ ಇಲ್ಲ ತವಳ್ಳಿ ಸಂಗ್ಲಾವ 18 ವರ್ಷ ಇಲ್ಲ ನೇದ್ರವನ್ ಬೇಸು ಕಮಣು ಬಿಲೋ 18 ಇಯರ್ಸ್ ತವಳ್ಳುಕು ನಾವು ಸಂಗ್ತಾಸ್ನವ ಶಿಸ್ತೋ ಚೆಲೆ ಚೆಲ್ಡು ಒಲೊಟ್ಟು ನಾವು ಬಿಲೋ 18 ವರ್ಷ ಎದ್ರವನ್ ಬೇಸಾಚ್ ಕೋಣ 18 ವರ್ಷ ಇಲ್ಲ ಎದ್ರವನ್ ಬೇಸಾಚ್ ಹಂಗ್ ಬೇಸಾಚ್ ಬಿಲೋ 18 ವರ್ಷ ಇಲ್ಲ ಎದ್ರವನ್ ಬೇಸಾಚ್ सम ऐकयाती स्वमेल हातान प्रसाद घेतना 18 वर्ष आनी ताजी सकलची एज तांणी मुखारी सुरवेक प्रसाद घेतली सताना कई वचका म्हणत माम सांगता जगन्नाथ माम सांगता ते वेळारी 19 वैल वर्साचे ओ येद्रा सीट खाल जाल्ले म्हणून येद्रा येवन काती इता म्हळ्यारी वैर तकोन मस्त जंचरडू वैर आसा ती सांचरडू तांकां फस्ट प्रसाद दिवं काय म्हळ्यार ड्रेस मटेरियल चेंजीस म्हूण सांगलां मागीर तुमकां विंगड ड्रेस मटेरियल मेळटा सो टू सॉर्ट आउट दीस कन्फ्युजन 18 वर्साच्या 19 वर्सांनी एबाव तुमकां संग ते दळटाय तुमी तुमगेल जाग्यार तकोन मुखार येवन काती कळवा आतां क्लियर सांगता अर्थ जाल्वा थम्स अप तुमकां आनी 19 वर्सां वयले म्हूण म्हणटाना तुमी मुखार आयल्यार जालें ते दळटा ह्या प्लेस वेकेंट आसता आनी पुरे वता वेकेंट आसना वयर तकून चेरडू येता ती म्हणून आनी कोण बा मुखार आयली ती म्हणून गैसोक बगची नाका आमी अनाउन्स करता ती कळ्ळें
एक रुपयाचे सुतुंगल मेळ्ळेलस ताजे जोडी सुतुंगल दाखोवन हे सुतुंगल घेवन वरयत वरडीक जाल्यार बायल मनशाले ऑफकोर्स एक सुतुंगल मेल हातां आस आनीक तुमगेल पांयां आस ताजी आयडेंटिटी सांगून घेयात. आजी more than 1800 कन्यास इमॅजिन कितले कॉल ऐकून घेवका कितले व्हॉट्सअप मेसेजेस आसा पुरो त्या मम्माक ताळमे आमी तितले मेचूका जाल्यार तितले ताळमे आसका जाल्यार आमी एक ಕೆಲವು ಗಂಟೆ एक दिसा खातीर राखचे कसनय नाही ताज्याद्राक सो दय कोरनो स्वमॅन आयल सतन कसनय कन्फ्युजन कोरून घेवन ती 19 years and above चंद कोर्नो मागशी बैसाती हंगेल पूरे प्रसाद जत्तरी तुमकां प्रसाद एक दिसाची जेवणा वेळ जाल्यार वडना पूरे जनाक प्रसाद मेळटा तुमगेले शॉल ಎಂತ ಪುರ ರೆಡಿ ಕೋರ್ನು ಬೈಸಾತ್ ವೇದಿಕೆಲ್ಲ ಕೂಡ್ಲೇವುಕ ಬಯಲ್ ಮನುಷ್ಯ ಹೊರಡಿಗೆ ಜಲ್ಲ ಬಯಲ್ ಮನುಷ್ಯ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಹಂಗೆ ವೇದಿಕೆಲ್ಲ ಕೂಡ್ಲೇವುಕ ಕೊನೆ ಜತ್ತ ಹಂಗೆ ವೇದಿಕೆಲೇವುಕ ಹಂಗ ಕಾಪಾಡ್ ನೆಶಿಲೆ ಬಯಲ್ ಮನುಷ್ಯ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಅಸ್ಲ ಹಂಗೆ ವೇದಿಕೆಲೇವುಕ फूल कुंकुम पूरा जन केळडू देव कर फूल कुंकुम देव कर मध्य मध्य वचन देव नाही फूल कुंकुम पूरा केळडू देव
పొడిచినాక మా నాన్న భక్తిన స్వామికి పాయం
देवाल स्मरण करताची स्वमेल दिव्य रूप दर्शन जावते दळताय आमी एक सनच कीर्तन म्हणुया आमगेल चेडू हांगा रक्षिता तुमगेल मुखार एक भजन सांगता एक लायन कळलेले भजन नेक्स्ट लायन आमी वापस रिपीट करूया हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा गोविंद गोपाल हरी नारायणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा हरी राम म्हणा राज राम म्हणा सीता राम म्हणा आत्माराम म्हणा राम म्हणा सीता राम म्हणा आत्माराम म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा ईश म्हणा जगदीश म्हणा सर्वेश म्हणा परमेश म्हणा परमेश म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा ईश म्हणा जगदीश म्हणा सर्वेश म्हणा परमेश म्हणा ईश म्हणा जगदीश म्हणा सर्वेश म्हणा परमेश म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा व्यास म्हणा वेद व्यास म्हणा द्वैपायन म्हणा कृष्ण द्वैपायन म्हणा व्यास म्हणा वेद व्यास म्हणा द्वैपायन म्हणा कृष्ण द्वैपायन म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा म्हणा गण श्याम म्हणा राधा श्याम म्हणा मेघ श्याम म्हणा श्याम म्हणा गण श्याम म्हणा राधे श्याम म्हणा मेघ श्याम म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा गुरु म्हणा सद्गुरु म्हणा गुरु सुधींद्र म्हणा संयमींद्र म्हणा गुरु म्हणा सद्गुरु म्हणा गुरु सुधींद्र म्हणा संयमींद्र म्हणा हरी म्हणा तुम्ही गोविंद म्हणा तुम्ही गोपाल म्हणा हरी नारायणा गोविंद गोपाल हरी नारायणा
ಗೋವಿಂದ ಗೋಪಾಲ ಹರಿನಾರಾಯಣ ಹರಿನಾರಾಯಣ ಹರಿನಾರಾಯಣ. ಸ್ವಲ್ಪ स्वामी तुमकां पुरा जनाका आशीर्वाद कोण प्रसाद दिवचे आताची. फस्ट 10 देखून 18 वर्ष गॅपान तुले चेडू हांकां 10 ರಿಂದ 18 वर्ष ते एज ग्रुपाच्यांका स्वामी प्रसाद दिताचे. प्रसाद घेतले कडले तुमी ते तशाण स्टेजाचे रायट सायडा देखून वयर येवन स्वामीला प्रसाद घेवन लेफ्ट सायडा देखून हांगा देखून मॅट आसा हांगा अशाण देवन हे वेदिके मागचे देखून हांगा तुमी पळयताची लिफ्टान माळेर वच्चा मॅट आसा ते माळे मॅटार वयर वचून थंय ओणी वचून ऑफिसा माळेर जेवणां बेसुका. इता म्हळ्यार पूरा चेडू हांकां एक पाटी भोजन प्रसाद वाडूंक हांगा कश्ट जाता. 1800 जन चेडू आसल्यार एक पाटी बसतना 600 जनाक आमी भोजन प्रसाद दिवयता. हांगा 10 ರಿಂದ 18 चेडू नोट कोरका थंय वेदिकेर येवन स्वामीला प्रसाद घेवन ह्या सायडा मटन तगदेवन अशान देवन वेदिके मागचे देखून थंय लिफ्ट आसा ते LED टीव्हीचे सायड देखून ते मागचे देखून लिफ्ट आसा ते मॅटार वयर वचून ते ओणींत वचून ऑफिसा म्हळ्यार तुमी भोजन प्रसाद स्वीकार करका. ताजे नंतर ते खाली केलेले फस्ट फ्लोर ऑफिसा माळे खाली केलेले चेडू हांगा लायनार आसाचे. वर्लेले चेडूवान 19 देखून 25 आशिल्ल्यान थंय बेसुका उठाच्या नजे आमी सांगले शिवाय तुमी उठाच्या नजे कसाल्याक म्हळ्यार तुमकां प्रसाद रुपार कापड दिवचे जाल्यार आमी उठाच्या नजा ते न्हय नातल्यार तुमी उठान हाजी मध्यान आयल्यार तुमकां लंगा पीस मेळटा. तशें जावन तुमी उठाच्या नजे तुमी थंय बेसुका तुमी मागीर उठाका. आमगेलो दिनकर मामू त्या दिनकराले नांव सांगिल्लें हांगा दिनकर माम हांगा आसा एक पुरा कार्यक्रमांत रिजिस्ट्रेशन घेवन काशी मठाधिपति श्रीमद सैमेंतीर स्वामी गुरु महाराज के चप्पाळे मारून नजा हे जय करगलका आजी दिनकर माम आसा. हाणें प्रत्येकाचें रिजिस्ट्रेशन सांग पेशन्स हांव तावळ तुमकां सांगला जाल्यार ताका हांवें मस्त जनाला फोन काणी बेजार म्हूण सांगून ताका एक मनान तशिल्लें तशी हांगा आपयला ताका हाणें एक चंद रितीर आमगेले 4 कार्यक्रम आतां आमगेले चातुर्मास टायमार प्रत्येक कार्यक्रमांत वता आनी तागेले टीम घेवन चंद रितीर काम केल्लें आसा. खंडीत आत्ता एक तुमी चप्पाळ मारीत ते गट्टी जावन एक चप्पाळ. तशीच सामुहीक कुंकुमार्चन जेवो पयचे बालभोजन जेवो आयचे कन्या पुजनाक आमकां मस्त सहकार दिलेलो तसले आय एम अवताराचे चेअरमॅन आसाचे आमगेले वाशीचे दीपक शेणे माम हांगा वयर राबलेंची माळी मेटारी तुमी पुरो पळोवका. एक आमगेले समाजाचे एक व्हड लिडर सगळेचे हे पुरा कत्त म्हळ्यार मस्त खर्च आसा हाका पुरा स्पॉन्सर केलेलो तशें वाशी दीपक शेणे माम सांग वयरी ताका एक जय गट्टी एक चप्पाळे. तशीच एक जयकारो काशी मठाधिपति श्रीमद सैमेंतीर स्वामी गुरु महाराज के होय. आज सलपळन स्वामी येताची आतां तुमी इतलो वेळ ते शिस्तुबद्ध जावन बशिल्ले आसाचे. चेडूवाला विनंती 10 ರಿಂದ 18 10 देखून 8 वर्सां चेडूवान मात्र उठानु प्रसाद घेवन अशाण देवन मागशी स्टेजा मागशी वचून आपास माळे मेट जावन थंय वचून तुमी भोजन प्रसाद घेवका. तशीच ताजे नंतर अन्नपूर्णा पाकशालाचे सेकंड फ्लोर फस्ट फ्लोरान भोजन प्रसाद व्यवस्था आसा. जाल तितले मी जनाक तशाण पेटयताची. 19 देखून 25 वर्सां चेडूवान मात्र तुमी सिनियर्स आसा तुमकां मस्त पेशन्स आसा तुमकां लास्ट प्रसाद दिताचे आनी तुमी प्रसाद घेतल्या नंतर जो भोजन प्रसाद हांगा घेवचे तेजोन तुमी कांय गडबड करनाशे सगळे कार्यक्रम तुमी आतां 12 घंटेकून येदोळ ते बसलेंचे आनीक 1 घंटो बरी एका कार्यक्रमाक आमगेलो सहकार दिवन हे कार्यक्रम विथ ऑफ GSB वर्ल्ड वायड पेटयता आसा. मंगळूरचे दक्षिण कन्नड जिल्ह्याचे तशीच उडपीचे जिल्ह्याचे चिले चेडू लास्ट शिस्तुबद्ध चिले चेडू म्हणून सांगून हे एक मेसेज सगळे वर्ल्ड वचूक म्हणून हांव तुमगे लागीं विनंती करता.
एक सांग चेरडू स्वर्ण म्हणून तुमगेले मुखारात भजन म्हणचे आसा. ऑपॉर्च्युनिटी knocks your door only once. संदर्भ तुमकां पदे पदे मेळना सांगतरच स्वाम्यान आयली सतान आमी उठान राबोनो आमी आमगेलो कार्यक्रम प्रसाद घेवचे. टोकन आसनवा शॉल कवर करून त्या साईड शॉल जाय जाल्यार तशें कोणूय वॉलंटियर जाल्यार निमगे येता हांव तो घेता आनी म्हाका वापस दिला जाल्यार ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी नमो नमः. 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 ज्ञानधारका नमो नमः. भक्ततारका नमो नमः. ज्ञानधारका नमो नमः. भक्ततारका नमो नमः. दैत्यहारका नमो नमः. सौख्यधारका नमो नमः. नित्यहारका नमो नमः. सौख्यदायका नमो नमः. ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी नमो नमः. ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी नमो नमः. सिद्धिदायका नमो नमः. शिष्यनायका नमो नमः. सिद्धिदायका नमो नमः. शिष्यनायका नमो नमः. श्रेष्ठ साधका नमो नमः. धर्मबोधका नमो नमः. श्रेष्ठ साधका नमो नमः. धर्मबोधका नमो नमः. ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी नमो नमः. ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी नमो नमः. ईश्वर भजका नमो नमः. व्यास पूजका नमो नमः. ईश्वर भजका नमो नमः. व्यास पूजका नमो नमः. गुरु समर्था नमो नमः. सुधीन्द्र तीर्थ नमो नमः. गुरु समर्थ नमो नमः. सुधीन्द्र तीर्थ नमो नमः. ओम श्री सुधीन्द्र तीर्थ श्री स्वामी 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 नमो नमः. श्री स्वामी नमो नमः. श्री स्वामी नमो नमः. श्री सुधीन्द्र तीर्थ गुरु महाराज की जय. श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. काशी मठ संस्थान की.
एक अपॉर्च्युनिटी आसा, एक अवकाश आसा म्हणूक भजन जेव्हा श्लोक नमनांतुल श्लोक कसं नाही असल्यार सांगयेत. सरस्वती भजन शारदा महोत्सवाच. ओके. ओके, हांव एक भजन शिकयता, सिंपल आसा. सरस्वती भजन खंयचें? शारदा स्तुती म्हणटर आसा. कोण? मेगेल नाव स्तुती. हो, तिगेल नाव स्तुती. कसं म्हणतो? शारदा. शारदा लेखपद. शारदा भजन. श्री शारदा माते श्री पावना मूर्ते कमल संभव प्रीते करव जोडिसी नमीपे श्री शारदा माते मयूरवा शारदे श्री शारदा माते सुरनर वंदितळे सत्यलोक प्रियळे सामगान विलोले सरसिजात भवराणी श्री शारदा माते श्री पावना मूर्ते कमल संभव प्रीते करव जोडिसी नमीपे श्री शारदा माते. श्री संयमींद्र तीर्थ गुरु महाराज की. ಮಿಗೇಲ್ ನಾವ ಕೀರ್ತಿ ಕೊಡುವ ಅವ ಪುತ್ತೂರದ ಕೊನೆ ಎತ್ತಾಸ आवत शारदा भजन म्हणतास. ताई शारदे लोक पूजिते ज्ञानदाते नमोस्तुते. ताई शारदे लोक पूजिते ज्ञानदाते नमोस्तुते. प्रेमदिन्दली सलहु माते नीडु सन्मति सौख्यदाते. ताई शारदे लोक पूजिते ज्ञानदाते नमोस्तुते. अंधकारव ओडिसु ज्ञान ज्योतिय बेळगिसु. अंधकारव ओडिसु ज्ञान ज्योतिय बेळगिसु. हृदय मंदिरदल्ली ನೆಲೆಸು ಚಿಂತೆಯ ಆಳಿಸು ಶಾಂತಿಯ ಉಳಿಸು. ತಾಯಿ ಶಾರದೆ ಲೋಕ ಪೂಜಿತೆ ಜ್ಞಾನದಾತೆ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ನಿನ್ನ ಮಡಿಲಿನ ಮಕ್ಕಳಮ್ಮ ನಿನ್ನ ನಂಬಿದ ಕಂದರಮ್ಮ. ನಿನ್ನ ಮಡಿಲಿನ ಮಕ್ಕಳಮ್ಮ ನಿನ್ನ ನಂಬಿದ ಕಂದರಮ್ಮ. ನಿನ್ನ ಕರುಣೆಯ ಬೆಳಗಲಮ್ಮ
ಬಾಳನು ಬೆಳಗಮ್ಮ ನಮ್ಮ ಕೋರಿಕೆಯ ಆಲಿಸಮ್ಮ ತಾಯಿ ಶಾರದೆ ಲೋಕ ಪೂಜಿತೆ ಜ್ಞಾನದಾತೆ ನಮೋಸ್ತುತೆ ಒಳ್ಳೆ ಮಾತುಗಳಾಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸವ ಮಾಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಮಾತುಗಳಾಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ಕೆಲಸವ ಮಾಡಿಸು ಒಳ್ಳೆ ದಾರಿಯಲೆಮ್ಮ ನಡೆಸು ವಿದ್ಯೆಯ ಕಲಿಸು ಆಸೆ ಪೂರೈಸು ತಾಯಿ ಶಾರದೆ ಲೋಕ ಪೂಜಿತೆ ಜ್ಞಾನದಾತೆ ನಮೋಸ್ತುತೆ ಜ್ಞಾನದಾತೆ ನಮೋಸ್ತುತೆ ಜ್ಞಾನದಾತೆ ನಮೋಸ್ತುತೆ. ಅದ್ಭುತ. ಹಂಗೆ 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 श्री संयमेंद्र तीर्थ गुरु महाराज की. एक विशेष सूचन आहे. 2 चेरडुव प्रतीक्षा आणि आर्या म्हणून चिकेची फेंट जाल्ल्यान ती अम्मा आनी येवका ते तांगेर चेरडू आला. प्रतीक्षा आणि आर्या म्हणून त्या सायडार बिल चेरडुव त्या स्क्रीनस नव यूथ ऑफ GSB लाईव्ह टेलिकास्ट जावची स्क्रीनस पड ताजी लागी आसा ती बेकोन तांगेला अम्मा तांगेला वचका म्हण विनंती. मळेर आशिल्ली आता अनेक चेरडू तुमगेल मुखारी. अनन्या पै कोडेला दाखवनो सन चेरडू तुमगेल मुखारी. ओ आमगेल वेंकटरमणाल भजन सांगता. बा माधवा यदुनंदना बा माधवा यदुनंदना परियोगना रमारमणा परियोगना वेंकटरमणा बा माधवा यदुनंदना बा माधवा यदुनंदना करुणाकरा श्री अभयंकरा करुणाकरा श्री अभयंकरा वेंकटेश्वरा तुलसी मालाधरा वेंकटेश्वरा तुलसी मालाधरा बा माधवा यदुनंदना बा माधवा यदुनंदना परयोगना रमारमणा परयोगना वेंकटरमणा बा माधवा यदुनंदना बा माधवा यदुनंदना ನೀ ಕರುಣಿಸೋ ನಿನ್ನ ನಾದಂಗಳ ನೀ ತೋರಿಸೋ ನಿನ್ನ ಪಾದಂಗಳ ಬಾ ಮಾಧವ ಯದುನಂದನ ಬಾ ಮಾಧವ ಯದುನಂದನ ಪೊರೆಯೋಗನ ರಮಾರಮಣ ಪೊರೆಯೋಗನ ವೆಂಕಟರಮಣ बा माधवा यदुनंदना बा माधवा यदुनंदना. श्री संयमेंद्र तीर्थ गुरु महाराज की. भारी चंजला चरडा आता अनेक चरड समगेल मुखारी.
ಪ್ರಜ್ಞಾ ನಾಯಕ್ ಉಳ್ಳಾಲ ದಕ್ಕನ ಇಲ್ಯ ಅತ್ತ ಅನೇಕ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಾಲಯ ಭಜನ್ ಮಂಚಾರಸ ಕಲ್ಯಾಣಾದ್ಭುತ ಗಾತ್ರಾಯ ಕಾಮಿತಾರ್ಥ ಪ್ರದಾಯಿನೇ ಶ್ರೀಮದ್ವೆಂಕಟನಾಥಾಯ ಶ್ರೀಮದ್ವೆಂಕಟನಾಥಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ತೇ ನಮಃ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ತೇ ನಮಃ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ತೇ ನಮಃ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ಎನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ಎನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ಮಾನಾಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನದೇನು ಮಾನಾಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನದೇನು ದೀನ ರಕ್ಷಕ ತಿರುಪತಿಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ರಕ್ಕಸಸೂದನನೆ ಕೇಳು ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ ರಕ್ಕಸಸೂದನನೆ ಕೇಳು ಧ್ರುವರಾಯ ಚಿಕ್ಕವನಲ್ಲವೇನೋ ಉಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮಿಳ ಉಕಿ ಬರುವ ಕರ್ಮ ಮಾಡಿದ ಜಾಮಿಳ ನಿನ್ನಕ್ಕನ ಮಗನೇನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ ಕಾಯಬೇಕು ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ ಕಾಯಬೇಕು ಕರಿರಾಜ ಕರೆಸಿದನೇ ದ್ರೌಪದಿ ದೇವಿ ಬರೆದೊಲೆ ಕಳುಹಿದಳೆ ಕರಿರಾಜ ಕರೆಸಿದನೇ ದ್ರೌಪದಿ ದೇವಿ ಬರೆದೊಲೆ ಕಳುಹಿದಳೆ ಹರುಷದಿಂದಲಿ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ ಹರುಷದಿಂದಲಿ ಋಷಿ ಪತ್ನಿಯ ಶಾಪವ ಪರಿಹರಿಸಿದೆಯಲ್ಲೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕ್ಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಮುಪ್ಪಿಡಿಯವಲಕ್ಕಿಯ ತಂದವನಿಗೆ ಒಪ್ಪುವಂತೆ ಕೊಡಲಿಲ್ಲವೇನೋ ಸರ್ಪಶಯನ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಸರ್ಪಶಯನ ಸಿರಿ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಅಪ್ರಮೇಯ ಕಾಯೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ರಂಗಯ್ಯ ರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ಮಾನಾಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನದೇನು ಮಾನಾಭಿಮಾನವು ನಿನ್ನದು ಎನದೇನು ದೀನ ರಕ್ಷಕ ತಿರುಪತಿಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ ಮಾಡಿದೆನೋ ನಾನೇನ
ಯಾರಂಗ ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು ನೀಯನ್ನ ಕಾಯಬೇಕು. ಶ್ರೀ ಸುಧೀಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಗುರು ಮಹಾರಾಜ್ ಕಿ. ಭಾರಿ ಚಂದ ಅಲ್ಲ ದಾಸರ ಪದ ಮೊಂಚೆ. ದಾಸರ ಪದ ಅಂತೂ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಮೊಣೈಲರಿ ಕಂಚೆ ದಾಸಾಲ ಪದ ಪುರಂದರ ದಾಸರ तशीची कनकदासाल भजन आसा. मीरा भजन ಅಂತೂ मीराल नाव येता लास्ट स्टॅन्झा रे. सो लास्ट स्टॅन्झा कसं आसा तांत भितर येवचीत तसले संताल नाव तांणी बरयलेलें तसलें तदन बरोच पशी चड सांगचेशील सांगून सांगून आयकून आयकून आयिल भजन. सो आतां तुमगेल मुखार एक सूचना. सुरवे मळेर तकून येवची तसले चेडवान येवची वाट बायल मनशान सोड दिवका. थंय वाटेर खुर्ची घालून बसल्यान ती बायल मनशां तुम्ही दयकोर न्हू चेडवान येवच्याक वाट सोड दिवका म्हूण विनंती करता आसा. सुरवे मळेर दाखोवन येवची चेडवांक वाट सोड दिया ती वाटेर बैसू नाका ती. तशीची आता अवकाश चिके चिके उणी जाता आसा. स्वाम्यान आयिल तशीची आमी प्रसाद घेवच्याक वचूका तुमी पुराय. तशें दाखोवन नेक्स्ट 1, 2, 3 चेडवांक अवकाश मेळ्ळो पुरो. तावळ दाखोवन हांव आपयतर आशिल्ली ताजे खातीर सांगिल्लें जयकार. श्री सुधींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. काशी मठाधीश की. काशी मठ संस्थान की. श्री स्वामी गुरु महाराज की जय. जय गुरु महाराज. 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 श्री संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. काशी मठाधीश की. गुरु महाराज. गुरु महाराज. गुरु महाराज. गुरु महाराज. गुरु महाराज. गुरु महाराज. पुराय जन बैसाती. स्क्रीना तग्गू आशिल्ले चेले चेडवा रेडी जावन शिस्तबद्ध जावन लायनार रबका म्हण विनंती. वॉलंटियर्स चोडचे कडेन तशीची देवचे कडेन रेडी जावन रबका. ಚೆಲ್ಡುವಾನ ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧ ಜಾವನ ಯುವಕ 10 ರಿಂದ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವಾನ ತಶಾಣ येवनु अशाण देवनु अपास तुम्ही मळेर येवचुनु तुम भोजन प्रसाद स्वीकार करका. कोणे गोंधळ करू नजा. प्रति क्लंक प्रसाद अस चंद्रितीर येवका. प्रसाद हंग वॉलंटियर्स देवचे कडेन आर्डर आपून नजा. ಚೆಲ್ಡುವಾನ್ ದೇವಲಿ ಕೂಡ ತನಕ ಪ್ರಸಾದ್ घेतील ಚೆಲ್ಡುವಾನ್ ಅಪಾಸ್ ಮಕ್ಷಿ ವಾಟತಲ ನೋಚನು ಮಾಳೆ ರೋಚನು ಬೇಸುಕ.
ते मळे मेटर जाग सोड का मळे मेटर साईडर हब्बू का पूरा जनना मळे मेटर साईडर हब्बू का पूरा जनना एक जाग सोडे ते पळा मक्ष बिटून वैर कोणे गोंधळ करून चंदेर तीर शिस्तबद्ध जाऊन येऊ का प्रसाद घेऊन आपास तुम्ही काही दुखून आईलिंगी तई वचून बैसू का प्रसाद घेऊन सीधा मक्षी वेदिकेचे मक्षी दुखून अपास मळे मेटर दुखून वैर वचून ते भोजन प्रसाद स्वीकार करू का ಚೆಲ್ಡುವನ ते मळे मेटर अबिलನ ते जाग सोंडे को वैर वच्चा का ते शॉल ಚೆಲ್ಡು ಅಂತ ಹೋಗ್ದೇವನತನ ತಂಗ ದಿಲಲ್ ಶಾಲ್ ಮಕ್ಷ ಕಲೆಕ್ಟ್ ಕೋರ್ನ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಅಪಾಸ್ ವರ್ಲಾಲ್ ಚೆಲ್ಡು ಅದಿವचे व्यवस्था करू का शाल मक्ष देऊ का प्रसाद घेतील ಚೆಲ್ಡು आणि शाल घेतील असल्याने ते शाल मक्ष देऊन वचू का प्रसाद घेतील ಚೆಲ್ಡು आणि शाल घेतील असल्याने शाल मक्ष देऊन वचू का तशी वाशी दीपक शणे अमित पै नितीन पै अजित कामत आय एम अवताराचे वाशी दीपक शणे तशी जी आर्क लॅबाचे अजित कामत नितीन पै नितीन कामत अमित पै आणि जयंत प्रभू बॉम्बे दुकान येईल असं जे आणि वेदिकर येऊ का कोणी गडबड करून चंदिर तेरे सहकार कर का अजित कामत दीपक शणे जयंत प्रभू आणि नितीन तशीचे अमित पै यांनी वेदिकर येऊ का कोणी गडबड करून चंद सिस्टमॅटिक जाऊन येऊ का तशीच प्रसाद घेऊन तुम्ही मक्षी वाटतुल्यांना ऑफिस सांभाळे रेपास भोजन स्वीकार करू का भोजन प्रसाद स्वीकार करू चुका
आजी संस्काराविषयी सांगितलं सुरेखा कुडवा आणि वेदिकेला घेऊ का? प्रसाद घेऊन चेंडूवानं मागशी वाटतला नपास माळे रोचून भोजन प्रसाद स्वीकार करू का? तुम्ही काही दुखून बसील घे थंय दुखून मग घेऊन प्रसाद घेऊन अपास मागशी वचून भोजन प्रसाद स्वीकार करू का? ಹಂಗ 10 ರಿಂದ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವನ
प्रसाद घेऊन गेल्यानंतर मागशी वाटत तुला ना आपास तुम्ही खंय दुकान आयली गी थंय वचून भोजन प्रसाद स्वीकार कर का 10 दुकान 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಫಸ್ಟ್ ಫ್ಲೋರ್ ಆಫೀಸ್ ಮಾಡಿ आणि ಹಂಗ ಎದ್ರಾಕ ರಾಜಾಂಗಣ ಅಂತೂ 3 ಲೈನ್ಗೆ 4 ಲೈನ್ ಮಾತ್ರ ಬಸ್ಲಿಂಚೆ ಬಿಲೋ 18 ಮಾತ್ರ ಊಟಕ್ಕಂಗ ಹಂಗ ರಾಜಾಂಗಣ ಬಸ್ಸಿಲ್ ಚೆಲ್ಡುವ ಅಂತೂ ತವಳೆ ಅವ ಸಂಗ್ಲ ಏಕ್ಪೇಟ್ ಸಂಗ್ಲ ಏ ವರ್ಲ್ಡ್ ವೈಡ್ ಇವತ್ತು ತುಮಗೆಲ್ಲ ಶಿಸ್ತು ಅವ ತವಳಿ ಸಂಗ್ಲ बिलो 18 इयर्स असेल मात्र चेल्डू अनुटका एबव 18 इयर्स थंय बेसुका 19 राजांगण आशिल्ले धरल मनशे रबलेंते ब्लॉक कोण घेऊन रबलेंचे चुका ते रब्बूनच कोणे हांव आमचे गेल्यान सांगेल अर्थ जाल्लो म्हणलें कोणे मध्य वाट्यान तो रब्बूनच ते वच्चाक अवकाश करून दिवका
ಇಲ್ಲ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಫಸ್ಟ್ ಫ್ಲೋರ್ ಆಶಿಲ ಚೆಲ್ಡುವಂಕ ತೊಗ್ಗು ತನ್ನಿ 10-18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವ ತಂಗತೆ ತೊಗ್ಗು ಪೆಟ್ಟೋಗತೆ ವಾಲಂಟಿಯರ್ ರಬ್ಲತೆ ತೈ ಕೊನೆ ಮಧ್ಯ ಹೊಟ್ಟೆಂತು ಮೆಟ್ಟರ್ ಕೊನೆ ಆಡ್ರಬ್ಬು ನಜ್ಜ ವಚ್ಚ ಯೋಚಕ ಅವಕಾಶ ಕೊಂದಿಗ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ गमन करायचे ते चेल्डवांक येताना प्लीज वाट्यार रब्बो नुकाचे तुम कसले असल्यार तुम्ही तोग देवने यायचे मध्य रबल्यार तांकां प्रसाद घेवचे कश्ट जाता
ಹತ್ತದಕ್ಕೂ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವನ ಅನ್ನಪೂರ್ಣ ಫಸ್ಟ್ ಫ್ಲೋರ್ ಅದಕ್ಕೂ ತಗೋಯಿಲ್ಲನ प्रसाद घेऊन नंतर अन्नपुरा सेकंड फ्लोर वचून भोजन प्रसाद स्वीकार करू का त्यांनी फर्स्ट फ्लोर कोणतो गयलींची तशीच प्रसाद घेऊन अन्नपूर्णा सेकंड फ्लोर वचून भोजन प्रसाद स्वीकार करू का चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण ಭುವನೆ ಹೆಗಡೆ ಮಳಲೆ ಚೆಲ್ಲಿ ಹತ್ತದಕ್ಕೂ 18 ವರ್ಷ ಬಿತ್ತವಿಲಿ ತಿಗಲಮ್ಮ ಕಸ್ತೂರಿ ಹೆಗಡೆ ಅರೆ ಆನು ಮುಕುಂದ ಹೆಗಡೆ ಆನು ಜೋ ಅಮ್ಮ ಕೊನೆಯಸ್ಲರಿ ಅಂಗ ವೇದಿಕೆಲೆ ಏವಕ ದಿ ರಕ್ತಾಸ ಭುವನ ಹೆಗಡೆ ಮಳಲೆ ಚೆಲ್ಲಿ ತಿಗಲಮ್ಮ ಸುದಿತಾಸ ಕಸ್ತೂರಿ ಹೆಗಡೆ ಮಣೋ ತಿಗಲಮ್ಮ ಕೇಯಸ್ಲರಿ ವೇದಿಕೆಲೆ ಏವಕ विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मना माळे रबिल बेटर रबिल वॉलंटियर्स नोट करू का
ते 10-18 ಚೆಲ್ಲಿ ಜಲ್ಲಿ ಕುಳೆ ದೊನ್ನಿ ಮಳೆರಿ 19-25 ಚೆಲ್ಲಿ ಅಸಜಿ ನಂಗೆ ಪೆಟ್ಟೋಗ ಬಟ್ ಎಂತ ನಮ್ಗೆ ಸಾಂಕಾಂಗ ಎಂತ ಸಾಂಕ ನಾರಾಯಣ ಸ್ಮರ ಹಂಗೆ ಎಂತ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಕೊರ್ಕ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಲಿ ಜಲ್ ನಂತರ 19 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಲಕ್ಕೆ ಎಂತ ನಮ್ಗೆ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಕೊರ್ಕ ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಗುರು ಶಕ್ತಯೋಗೀಂದ್ರ ರಾತಾಚಿ ಅಂಕಾರ ಸ್ವಾಮಿ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಗುರು ಶಕ್ತಯೋಗೀಂದ್ರ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಕರುಣಾ ಸಾಂದ್ರ ವಿಷ್ಣು ಭಕ್ತಿ ವಯೋನಿಧಿ ಚಂದ್ರ ಹೃದಯ ಮಂದಿರ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ತೇಜೋಮಯ ಯತಿ ಸುಂದರ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಕರುಣಾ ಸಾಂದ್ರ ವಿಷ್ಣು ಭಕ್ತಿ ವಯೋನಿಧಿ ಚಂದ್ರ ಹೃದಯ ಮಂದಿರ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ತೇಜೋಮಯ ಯತಿ ಸುಂದರ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಕರುಣಾ ಸಾಂದ್ರ ವಿಷ್ಣು ಭಕ್ತಿ ವಯೋನಿಧಿ ಚಂದ್ರ ಹೃದಯ ಮಂದಿರ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ತೇಜೋಮಯ ಯತಿ ಸುಂದರ ಶ್ರೀ ಸಂಯಮೀಂದ್ರ ಕರುಣಾ ಸಾಂದ್ರ ವಿಷ್ಣು ಭಕ್ತಿ ವಯೋನಿಧಿ ಚಂದ್ರ ಹೃದಯ ಮಂದಿರ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ತೇಜೋಮಯ ಯತಿ ಸುಂದರ ಆ ಸಣ್ಣ ಚೆಲ್ಡುವಂಕ 10 ವರ್ಷಕ್ಕೂ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವಂಕ ಡ್ರೆಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಮಳರಿ ಉದ್ದಲಂಗಾಚೆ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಚಾಂಗ್ ಜವನ ಶಿಲೆಕ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ತशीची लक्ष्मी पेंडेंट हत्तकालू कंकण आणि तशीची रिब्बन हे कन्या पूजनाचे प्रसाद आणि एक स्वीट बॉक्स 5 नंबर आयटम दिलेला सर तशीची 19-25 वर्षाची ಚೆಲ್ಡುವಂಕ तांका उद्दलंगा बदलायके कापड लक्ष्मी पेंडेंट तशीची रिब्बन आणि कंकण तशी स्वीट बॉक्स हे चांग आमगेले स्वामीले अमृतस्थान प्रसाद रूपक जेवण दिलेलं असं तुमगेले जीवन चांग जावं स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण चेतना आणि मोहन दोग जन चलन चिल्ली अन्नला वासुदेव ಸುಮನ ಏ ನಾಲ್ಕು ಚೆಲ್ಡುವ ಅನ್ನಕನೆ ಅಮ್ಮ ಸುದಿದಾಸಜಿ ವಾಸುದೇವನ ಸುಮನ ಆನನೆ ಅಮ್ಮ ಕೈಯಸ್ಲರಂಗೆ ಅವನು ವೇದಿಕೆಲೆ ಅವನು ಡಾಕ್ಟರ್ ಚೆಲ್ಡುವ ಪನವರ್ಕ ವಾಸುದೇವನ ಸುಮನಲ ಚೆಲ್ಡುವ ಚೇತನ आणि मोहन अंग ವೇದಿಕೆ ನಸಜಿ मानस आणि मोहन आणि कयस्लरी आउसबक्सुन येऊन आपण ओळखतांक शक्तयोगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्रीरामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख 10 ವರ್ಷಕ್ಕೂ 18 ವರ್ಷ ಚೆಲ್ಡುವ ಭಾರಿ ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧ ಜಾವನೆಯವನು ಲೈನಾರಿಯವನು ಡಿಸಿಪ್ಲಿನ್ಡ್ ಜಾವನೆಯವನು ಸ್ವಾಮಿಲ ಪ್ರಸಾದ್ ಗೆದ್ದಲ ಸಜಿ आता 19-25 वर्ष ಚೆಲ್ಡು ಅನೇ ದೇಶಿ ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧ ಜಾವನೆಯವಕ ಗೊಂದಳ ಕೋರ್ನಜ ರಶ್ ಕೋರ್ನಜ जल्दीतल्या शिस्तुबद्ध जाणेवक आणि 15-20 मिनिटांना पोरा जन प्रसाद मिळता ते रश करून जा वैरवच कडे रश करून जा तुमगेला पशी संद चेल्डवाना बारे शिस्तुबद्ध जाणेवर प्रसाद घेतला सर त्याच्यानु तुमका होड्डांक जबाबदार चढ तुम्ही सिनियर सर तुमका पळून सांज चेल्डवान शिकचा त्याच्यावर तुम्ही शिस्तुबद्ध जाणेवक रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्तयोगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र तुम काय आजी तुमगेल प्रसाद तो एक कापड तशीच लक्ष्मी पेंडेंट कंकण रिबन आणि स्वीट बॉक्स स्वामीन आशीर्वाद पूर्वक दिलेलं सर
19 वर्ष 25 वर्ष चेडवांक तुमगेल जीवन चांग जावका म्हणून तुम्ही शिस्तबद्ध जावन आयला मात्र चांग पण एक बक्षुनो घेवच्या नजा रब्बनो प्रसाद घेवका चेडवालागी विनंती 19 वर्ष 25 वर्ष चेडवाला विनंती तुम्ही रब्बनो प्रसाद घेवका आणि अर्ध घंटा समका रब्बनो प्रसाद घेवका कोणे गोड काणगाल प्रसाद घेवच्या नजा अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि ಹೊಡಿತಾರೆ ಗೊಂದಲ ಕೊರ್ನಜ ಚಂದಿರ್ತಾರೆ ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧ ನೇವಕ ಅದು ಎದುಳ್ತೆ 18 ವರ್ಷದ ಚೆಲ್ಡುವ ಚಾಂಗ್ರಿತೀರಿ ಚಂದ ಜಾವನು ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧ ಜಾವನು ಇವನ್ ಪ್ರಸಾದ್ घेऊन चमकल सर तुम्ही तंगेला पिशे ओढ ಚೆಲ್ಡುವ तशी जावनु ಒಟ್ಟು ಗೊಂದಲ ಕರ್ನ तशी ಚಂದಿರ್ತೀರಿ ಅವನು ಪ್ರಸಾದ್ घेऊन चुका विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति वयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र राजश्री कुडवा म्हणले चेरडू 8 वर्षाचे ಕೈಗೆ ಹಂಗ ಹೌಸಲ ಅಂತ ಸೋಡೋ ತಕಡ ಚಮಕಲ ರೂಪ ಕೊಡುವ ಮಳಲಲೆ ದುವ ರಾಜಶ್ರೀ ಕೊಡುವ ಕೊಡೆ ಹಂಗೆಲ್ಲ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಅನ್ನ ಎ ಸಾಂಚಲ್ಲಿ ಕೈ ಅಕಡ ತಕಡ ಒತ್ತಾಸ್ಲರಿ ತಿಕ್ಕ ಪೊಳೋನು ಅಂಗಪ್ಪ ನಡಕ ರಾಜಶ್ರೀ ಕೊಡುವ ನೀಲ್ ಕಲರ್ ಡ್ರೆಸ್ ಗಲ್ಲಕೆ ತಿ ಹೌಸಲ ಹಾತು ಚುಕ್ಕೊಂಡ್ ತಕಡ ತಕಡ ಚಮಕಲ ಕಿಡ ಕೈಸ್ಲರಿ ಹಂಗ ವೇದಿಕೆಲೆ ಉಕ निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु वैरतेला सिंगल लाईन कोरनेवका गुंपू कोरनज प्रत्येक लंक प्रसाद देताजी अनेक 10-15 मिनिट भितर प्रसाद देऊन जाता दही कोरन ते गुंपू करनशी चंदिरितिरे शिस्तुबद्ध जाऊन वैरेवका पुरा जनना ते गडबिडी कोरनज सिंगल लाईन कोरनेवका सिंगल लाईन राहिला मात्रंगा वैरतला सुलभ जन तुमका अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण 19-25 वर्षाच्या चेडवाना ವೇದಿಕೆ ಪ್ರಸಾದ್ घेऊन ವೇದಿಕೆದಕ್ಕೊಂದು ದೇವನು ಹಂಗ ಸೈಡ್ ಅಂತೂ ಓಣೆಸ ते ಓಡಿದಕ್ಕೊಂದು ತಶಾಣ ಹೋಚುನು ದೇವಳ ಸುತ್ತಂದು ಭೋಜನ ಪ್ರಸಾದ್ ಸ್ವೀಕಾರ ಕೊರ್ಕ ವಾಪಸ್ ಮಳೆ ರೋಚನತ್ತ ನೀ ಮಳೆ ಆಲ್ರೆಡಿ ಫುಲ್ ಜಲ್ಲ 19-25 ವರ್ಷ ಚೆಂಡುವನ್ನ ಪ್ರಸಾದ್ घेऊन ವೇದಿಕೆ ಎರ್ದುಕೊಂದು ದೇವನು ಹಂಗ ಸೈಡ್ ಹಾಕ ಓಣೆಸ ಓಣೆದಕ್ಕೊಂದು ಬಾಯಿ ರೋಚುನು ಏಕೆ ते ಸುಧೀಂದ್ರ ಅಂತೂ ಗ್ರೌಂಡ್ ಫ್ಲೋರ್ ಅಂತೂ ಸುಧೀಂದ್ರ ಹೊಲ ಅಂತೂ ದೇವಳ ಸುತ್ತ ಅಂತೂ ಭೋಜನ ಪ್ರಸಾದ್ ಸ್ವೀಕಾರ ಕೊರ್ಕ
राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल ರಾಜಶ್ರೀ ಕೊಡುವ ನೀಲಿ ಕಲರ್ ಡ್ರೆಸ್ ಗಲಲೆ ತಿಗಲಮ್ಮಂಗ ರೂಪ ಕೊಡುವ ಹಂಗ ರಕ್ತಾಸ ಕೈಯಸ್ಲರಿ ವೇದಿಕೆಲೆ ಉಕ ಕೊನೆ ನೀಲಿ ಕಲರ್ ಡ್ರೆಸ್ ಗಲಲ್ಲಿ ಚೆಲ್ಲಿ ಚೆಲ್ಡೋತೆ ಎಕಡೆ ಒತ್ತಾಸ್ಲರಿ ವಾಲಂಟಿಯರ್ಸ್ ಅಂತ ಕಂಗಾಣ ಅಪ್ಪನ ಸೊಡಕ पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण
गुरु कृपा कारण पूर्वी भट्ट मडल एक्चुअली 12 वर्ष प्रायाची तिगल बापा मंगा तिका सोदिता असा पूर्वी भट्ट मडल एक्चुअली तिगल बापा मंग सोदिता असा काही असलं रे तिडा घेऊ का राजश्री भट्ट हंग मेळ्ळा रूपा भट्टाक सोदून इल्ली मेळ्ळा तिक तिगल अम्म मेळ्ळा राताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु पूर्वी भट्ट मडल एक्चुअली 12 वर्षाची तिगल बापा मंगा तिका रक्त असा वेदिकेला घेऊ का भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण
अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यतिकुल भूषण करुणापूर्ण यतिकुल भूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण
गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले द्वितीय नायकने प्रीती कामत 2 जण ಚೆಂಡುವ गुरुवर्य द्वितीय नायकने प्रीती कामत 2 जण ಚೆಂಡುವ 10 ವರ್ಷ ಬಿತ್ತವೆಲೆ 10 years 2 ಜण ಚೆಂಡುವ ಕೆಎಸ್ಆರ್ ಮೆಡಿಕಲ್ ಎಂಬ ಸಗಲ ಜೋಗ ರಕ್ತಾಸ परमहंस है द्वितीय नायकने प्रीती कामत गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य गुरुकृपेण जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु ತೆಕ್ಕಟ್ಟದ ಕೊನ ಇಲ್ಲಿ ದಿಗಲಮ್ಮ ಅಗ್ರಂತಾಸ ಅಮೃತ ಪಡಿಯಾರ 8 ಕ್ಲಾಸ್ ತೆಕ್ಕಟ್ಟದ ಕೊನ ಇಲ್ಲಿ ಹತ್ತದ ಕೊನ 18 ವರ್ಷ ಬಿತ್ತವೆಲ್ಜಲ್ಲಿ ದಿಗಲಮ್ಮ ಅಗ್ರಂತಾಸ ಯವನು ದಿಗಲಮ್ಮ ಅಗ್ರಂತಾಸ ದೇಶದ इंद्रियांक वशांतु घेऊनु दश इंद्रियांक वशांतु घेऊनु विषय वासना नाश कोर्नु लक्ष्मी मुळ बटवाळದ ಕೊನ ಇಲ್ಚೆಲ್ಲಿ विषय वासना नाश कोर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्नु दोषरहित श्री हरि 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 दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु दोषरहित श्री हरि दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा संयमीन्द्र गुरुले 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 संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमीन्द्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा रक्ताची आमका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल श्रेया केणी म्हणा 10 वर्षाचे
तिघे लाव सांग रक्तास काही असणारे वेदिकेला येऊ का श्रेया किणी म्हणाले चली 10 वर्षाची तिघे लाव सांगा वेदिकेला रक्ता सांग येऊ का दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण अमृता पडियार तेकट्टे ಚೆಲ್ಲಿನ ಕೈ असलेल्या वेदिकेला येऊ का तिघे लाव सांग रक्तास अमृता पडियार म्हणाले ಚೆಲ್ಲಿ तेकट्ट्याची कೈ असलेल्या वेदिकेला येऊ का तिघे लाव सांग रक्तास रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री 19-25 वर्षाचे कोणे प्रसाद घेण्यातील असणारे कुठले वेदिकेला येऊ का आणि 5-10 मिनिटांना कार्यक्रम मुक्ताय जाता 19-25 वर्षाचे कोणे ಚೆಲ್ಡುವಾನ್ ಪ್ರಸಾದ್ घेण्यातील असणारे त्यांनी वेदिकेला येऊ का 19-25 वगी पेटो का वैर पेटो का 19-25 वालेंटियर्स अನ್ನು ಕೂಡಲೇ पेटो का वालेंटियर्स अನ್ನು ಕೂಡಲೇ ವೇದಿಕೆಗೆ पेटो का 19-25 ವರ್ಷ ಅಂಕ श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी कोणे 19-25 जो 10 वर्ष तकून 18 वर्षाचे ಚೆಲ್ಡುವಾನ कोणे प्रसाद घेण्याचे असणारे त्यांनी ಕೂಡಲೇ ವೇದಿಕೆला येऊ का 5-10 मिनिट भितर कार्यक्रम मुक्ताय जाता 19-25 वर्षाचे ಚೆಲ್ಡುವ त्यांनी फर्स्ट फ्लोर रस्ते पुरवची सेकंड फ्लोर रस्ते पुरवची ऑफिस सांभाळले रस्ते पुरवची राजगणा रस्ते पुरवची काही झाला रस्त्याला त्यांनी कुठले वेदिके येऊ का अनेक 10 मिनिटांनी कार्यक्रम मुक्ताय जाता प्रसाद घेण्यातील ಚೆಲ್ಡುವಾನ ಕೂಡಲೇ ಲೈನರ್ आपण प्रसाद घेऊ का प्रसाद घेण्यातील ಚೆಲ್ಡುವಾನ ಕೂಡಲೇ ಲೈನರ್ आपण प्रसाद घेऊ का अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण प्रसाद घेण्यातील ಚೆಲ್ಡುವಾನ ಕೂಡಲೇ ಲೈನರ್ आपण प्रसाद घेऊ का भक्ति आभरण आज ही कार्यक्रम केलेला सुरेखा कुडवा आणि काही असणारी वेदिकेला येऊ का सुरेखा भट्ट आणि काही असणारी वेदिकेला येऊ का सुरेखा भट्ट आणि काही असणारी वेदिकेला येऊ का स्वामी संयमींद्र
तशी जे आयाम अवताराचे दीपक क्षणे आर क्लबाचे अजित कामत, बॉम्बे दुखून आयले जयंत प्रभू, नितीन कामत आणि अमित पै असल्यार वेदिकेला येऊ का? सुरेखा भट आणि कुठले वेदिकेला येऊ का? आजी चंद जावन तिणे आमगेल चेल्ड वांका हांगा लायक आमगेल संस्कारा ಬಗ್ಗೆ चांग रितीन एक घंट्याचे कार्यक्रम केलेलो आसा. कोणेय चेल्डवान प्रसाद घेनाशे असल्यार कुठले वेदिकेर येवून स्वामीला अमृत असताना प्रसाद घेवक म्हणून विनंती करता. कडे जाऊन विनंती करता कोणे प्रसाद घेऊन येते असल्यार कुठले तर वेदिकेर येऊन प्रसाद घेऊ का? कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणा पूर्ण यति कुलभूषण करुणा पूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरि नारायण स्मरण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर. मनस्वी ब्रह्मावर असल्या रंग स्टेजला येऊ का? मनस्वी ब्रह्मावर. ज्ञान सूर्य गुरु ज्ञात सर्व गुरु ज्ञान सूर्य गुरु कृपेन
जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुल चरण धरा संयमींद्र गुरुल चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा. सद्गुरु श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. सद्गुरु श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज की. काशी मठाधीश की. काशी मठ संस्थान की. वेदव्यासा बादरायणा गोविंदा. व्यास रघुपति नरसिंहा गोविंदा. श्रीनिवासा वीर वेंकटेशा गोविंदा. गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज. काशी मठ के गुरु महाराज गुरु महाराज गुरु महाराज. विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन. धन्वंतरी ब्रह्मावर तीन असल्या रंग स्टेजला येऊ का.